मनवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वळटली शांती देवाक मनवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वळटली शांती देवाक मनवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वळटली शांती देवाक मनवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वळटली शांती अति महोन्नत असल्या देवाक दिया तुम्ही महिमा भूमी वयर असलेल्या तुका देव दितलो समाधान अति महोन्नत असल्या देवाक दिया तुम्ही महिमा भूमीवर असलेल्या तुका देव दितलो समाधान देवाक मनवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वळटली शांती देवाक मनवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वळटली शांती खऱ्या एकानी जा देवा जाणा जाया तुम्ही सता ताच्या एकानी जा पुता स्वीकार करा सगळ्या आत्म्या खऱ्या एकानी जा देवा जाणा जाया तुम्ही सता ताच्या एकानी जा पुता स्वीकार करा सगळ्या आत्म्या देवाक मनवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वळटली शांती देवाक मनवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वळटली शांती देवाक मनवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वळटली शांती बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नव्हे आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा द्यावा समोग आणि पवित्र आत्म्या सेवा आमचे एक वर्ष सदांच तुमचे सवे आस तुमचे सवे आस जेजू ते मोगाच्या भावान आणि बहिण्यानो मुनिसाल्या हर एकल्याक आशा म्हणली आसा कोणाक आशा ना कोण पळय जल्मोंक ना तांकां आशा ना कोण पळय मेल्या तर तांकां आशा ना मनशाक एकल्याक सोडल्या खंयच्या दुसऱ्या मनजातीक सुकण्याक जीवदाळ्यांक या दुसऱ्या खंयच्या रसण्याक आशा ना पूण ही मनशाक आशा म्हणली खंयतावन आयल्या कित्याक आयल्या आज तुका म्हाका आमकां सत कळीत जातलें आसे दुःखदा मोला म्हणालो गौतम बुद्ध या आशे वरवीं आज आमी कश्टांत आसा दुखांत आसा खंतींत आसा बेजारांत आसा मात्र न्ही आमी पातकांत आसा आमच्या नानांतर विविध विताराच्या आशे वरवीं कसलीं पातकां चिंतनांनी शब्दांनी करणांनी भोगनांनी देवा विरोध आनी पेल्या विरोध आनी आमच्याच कुडी विरोध आमी केल्यांत ते कालतेपणी स्वीकार करी आनी म्हणया हांव पातकी सर पदवीधरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो कोणी हांव सारून सांगता कोणाक चिंतून तोंडांत विसरून वायट आदारून आनी बरो सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच हांव फार म्हणली सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो तुमच्या सरस्प्रां देवा लागीं विनंती करत म्हण प्रार्थना सर पदवी दादी आमचे काकलत करून सर आमची पातखां बक्षून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो सोमिया काकलत सोम्या काकलत
क्रोध सोमिया का क्रोध सोम्या का क्रोध महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा बापा महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा बापा ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा जेसू ख्रिस्ता महिमा देवा महिमा देवा महिमा येशू ख्रिस्ता ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा पवित्रात्म्या महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्रात्म्या ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन प्रार्थोया सर्गीच्या बो मोगळ बापा तुझ्या उतरा मारिफात बऱ्या आनी वायटाची समजून आनी जणवाय तुवें आमकां जोड दिले आसता ह्या फुडां बरें आदारूंक आनी सदांच तुजे एकवटांत आसून त्या उजवाडाची खामां करूंक आनी त्या वरी तुजो आदार आनी आशिर्वाद करपा जोडूंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप अवस्व 2 ओळ 7-9 अवस्व 3 ओळ 1-7 Genesis chapter 2 verse 7-9 chapter 3 1-7 तेदना सर्विस्परा देवान धरणीचे मातयेचो मनशाक केलो आनी ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो स्वास फुंकलो आनी मनीस एक जिवो प्राणी जालो सर्विस्परा देवान उदेंतीक आसलेल्या एदेनांत एक बाग केली आनी आपणे रचयल्ल्या मनशाक तातूंत दवरलो सर्वेस्परा देवान ते बागेंत स जिनसांचे रूख वाडूंक सोडले पळोवंक ते सोबीत आसले आनी तांचीं फळां रुचीक आसलीं बागेच्या मोदेकांत जिवितसो रूख आसलो आनी बऱ्या वायटाचे समजणेचो रूखय आसलो सर्वेस्परा देवान रचयल्ल्या सर मुनजतीं पैकी सोरोप भोव हुशार ताणें स्त्रियेक विचारलें बागेंतल्या खंयच्याच रुखाचें फळ तुमी खावंक नजो म्हूण देवान तुमकां खरेंच सांगलां स्त्रियेन सोरपाक जाप दिली बागेच्या रुखांची फळां आमी खावेत पूण बागेच्या मोदेगांत आसा त्या रुखाच्या फळां विशीं देवान आमकां सांगलां ती तुमी खावंक नजो मात्र न्ही ती आपणूक लेगून नजो तशें केल्यार तुमी मरतल्यात तेदना सर्पां स्त्रियेक म्हळें ना तुमी मरची नात देव हें जाणा जेदना
तुमी ते खातात तेन्ना तुमचे दोळे उक्ते जातले. देवा सारकीं तुमी जातल्यात आनी बरें आनी वायट तुमी समजतल्यात. स्त्रियेक त्या रुखाचीं फळां खावंक रुचीक म्हूण दिसलीं आनी तो रूख पळोवंक सोबीत आनी जाणवाय जोडून घेवचे खातीर आशेवंक योग्य जाल्लो म्हूण बगलें. देखून ताचें एक फळ तिणें काडलें आनी केलें. उपरांत आपल्या पतीकी तिणें तें दिलें आनी ताणें तें केलें. तेन्ना तांचे दोगांचे दोळे उक्ते जाले आनी आपूण विणगी आसात म्हूण तांकां समजलें. देखून तांणी अंजुराच्या रुखाचीं पानां गुंतून तीं आपल्या पेंगटाक बांदलीं. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोपकार. सोबीत पावलांती संतोष हाडटले दोतांची वर्णूंक कोणाक जायत ती सोबाय ताच्या उतरांची. कितली सोबीत पावलांती संतोष हाडटले दोतांची वर्णूंक कोणाक जायत ती सोबाय ताच्या उतरांची. येता शांती तो सांगूंक येता तो कातो गोरी खबर हाडटा सोडवण भोगा वाचयता. येता शांती तो सांगूंक येता तो कातो गोरी खबर हाडटा सोडवण भोगा वाचयता. कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडटले दोतांची वर्णूंक कोणाक जायत ती सोबाय ताच्या उतरांची. कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडटले दोतांची वर्णूंक कोणाक जायत ती सोबाय ताच्या उतरांची. धांवून येता सेवक तो संदेश हाडटा देवाचो सर्वांक दिता भरवसो ससना बाळच्या जिणेचो. धांवून येता सेवक तो संदेश हाडटा देवाचो सर्वांक दिता भरवसो ससना बाळच्या जिणेचो. कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडटले दोतांची वर्णूंक कोणाक जायत ती सोबाय ताच्या उतरांची. कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडटले दोतांची वर्णूंक कोणाक जायत ती सोबाय ताच्या उतरांची. दैवीक मोग दाखयता सर्गेचे कृपा लाभयता जेजूच्या उस्वार चलयता सर्गेच्या राजाक पावयता. दैवीक मोग दाखयता सर्गेचे कृपा लाभयता जेजूच्या उस्वार चलयता सर्गेच्या राजाक पावयता. कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडटले दोतांची वर्णूंक कोणाक जायत ती सोबाय ताच्या उतरांची. कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडटले दोतांची वर्णूंक कोणाक जायत ती सोबाय ताच्या उतरांची. रोमांकारा बरयले पत्र अध्याय 5 वाक्य 12-19 म्हण आसा. रोमन्स चॅप्टर 5 12-19. आदाम आनी क्रिस्त. पळया तर एक मनशा वरवीं संवसारांत पाताक भितर सरलें आनी त्या पातका बराबर मौनी आयलें. अशें सोर मनशांनी पाताक आदारलें जाल्ल्यान मौन सगळ्या मनशा कुळाचेर विस्तारलें. नियमशास्त्र नातलेले वरवीं कायद्या विरोध पाताक जालें म्हूण अपराध लेखूंक जायनातलें. आदामच्या काळांतावन मोइजेच्या काळा पर्यंत मोर्नान आपली रजवटकी चलयली. आदाम बरी देवाचे स्पश्ट फर्मान मोडन पाताक आदारिनातलेल्यांचेर सयत मोर्नान आपलो अधिकार चलयलो. पूण हो आदाम उपरांत येवचो आसलेल्याचो एक रूपकार म्हूण येत. पूण देवाच्या धर्मार्थ देण्या आनी आदामच्या पातका मदें कसलीच सर ना. एक मनशाच्या पातका वरवीं समेस्त मेले वय हाच्या परिणाम प्रास देवाची कृपे देणी आनी त्या बराबर एक मनशाचे म्हणजे जेजू क्रिस्ताचे कृपे उदेशी मनशाक मेळिल्ली देणी आनीकी चड वर्ती म्हूण येत. तशेंच देवाचे धर्मार्थ देणे त्या एक मनशाच्या पातकाच्या परिणामाक सरी करूंक जायना. एक पातका उपरांत जर तेचो परिणाम जावन अपराधी म्हणलें फैसाल जालें
पूण साबार पातकां उपरांत फुंक्याक दिल्लें कुरपेदेने निरापराधी म्हणलें फैसल हाडूंक पावलें. एक मनशा वरवीं ताच्या पातकाक लागून मोर्नान आपली रजवटकी चलयली तें खरें जाल्यार एक मनशा जेजू क्रिस्तान केल्ल्याचो परिणाम आनी कितलो उरतो. देवात हांव धराळ कुरपा आनी नितिवंतपणाचे धर्मार्थ देणे जोडलेली त्याच क्रिस्ता मरिफात जिवीत जोडटली आनी रजवटकी चलयतली. तर जशें एक मनशाच्या पातका वरवीं सगळ्या मनशा कुळाक कॅस्तीचें फर्मान फावो जालें तशें आनी मनशाच्या नितीचे करणे वरवीं सगळ्या मनशा कुळाक सुटका आनी जिवीत लाभता. जशें एक मनशाच्या अविधेयपणा वरवीं सर मनीस पातकी जावंक पावले तशें एक मनशाच्या विधेयपणा वरवीं सर मनीस नितीवंत जावंक पावतले. देवाचें उतर हे देवाचे वडोपकार हालेलुया क्रिस्ता जय जय हालेलुया क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय हालेलुया क्रिस्ता जय जय हालेलुया क्रिस्ता जय जय हालेलुया क्रिस्ता जय जय. सर्वेस पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सवे आसो सामर्थ्यवा परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. मातेवाचो शुभ वर्तमान अवस्व 4 आनी वळ 1 तावन 11 पर्यंत. Matthew's Gospel chapter 4 verses 1 to 11. ताजे उपरांत देवसरान तळचे खातीर पवित्रात्मो जेजूक अरण्याक व्हरून गेलो. ते 40 दीस आनी 40 राती उपास केल्या उपरांत तो भुकेलो. तेदवा ताळतलो ताचे सरशी येवन म्हणालो जर तूं देवाचो पूत तर हे फातर उंडे जावं म्हणून फरमाय. पूण जेजून ताका जाप दिवन म्हळें पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा मनीस उंड्यान मात्र न्हय बगा देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरान जियेता. उपरांत देवसा ताका पवित्र शहराक व्हरून गेलो. ते देवळाच्या शिखराचेर ताका उबो करून म्हणालो तूं देवाचो पूत जाल्यार सकला उडी मार. कित्याक पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा देव आपल्या दुतांक तुजे विशयान ताकीद दितलो आनी तुजो पांय पात्राक आदाळनाशें आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. जेजून ताका जाप दिली हेंय बरोवन आसा सरस्परां तुज्या देवाची परिक्षा करिनाका. उपरांत देवसा जेजूक एक भोव उबार पर्वतार व्हरून गेलो आनी संवसाराची सर राज्य तांच्या वैभवा समेत दाखोवन म्हणालो म्हज्या पांयांक पडोवन म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार हांव हें सगळें तुका दितलो. तेदवा जेजून म्हळें सलंग सोंसयतना पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा सरस्परा तुज्या देवाक आराधन कर ताची एकल्याची मात्र सेवा कर. तितल्या देवसा ताका सोडून गेलो आनी तो वेतस देवदूत येवन ताची सेवा करूंक लागले. देवाचें उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. सर्वस्परा तुज्या देवाक आराधन कर ताची एकल्याची मात्र सेवा कर. जेजू वळखून सगळ्या काळजान मना सक्तीन आत्म्यान सरस्वतीची सेवा करूंक आनी आराधन करूंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो हो भाव ग्रेस्त भाव आनी बरो शिकपी भाव तो व्हडल्या हॉस्पिटलाक वेता चॅकअपाक. कित्याक ताका भोगता ताजें थंय कितें तरी उणेपण आसा गी म्हणल्यार बरी जाल्यार चॅकअप करया म्हणून व्हडल्या हॉस्पिटलाक गेल्ल्या वेळार ताका पळोवन तुजो डॉक्टर चॅकअप करता कितें टेस्ट करूंक आसा करयता आनी टेस्टांनी पुराय जाल्ल्या उपरांत ताका सांगता तुज्या हार्टान जायते ब्लॉक आसात तुका एमर्जन्सी एडमीट जायचे आनी तुजे ओपन हार्ट सर्जरी जायचे. त्या बाबतीन कितलो खर्च जाता गे म्हणून भाव विचारता. सरी सुमार 10-12 लाख खर्च जातात म्हणालो धाकटे. तरी आतां जिवाची कितें म्हणटात भिरांत मात न्ही मरता म्हणली भिरांत मात न्ही. ह्या पिढे वरवीं हांव नासता म्हणली भिरांत घेवन
आसलें ताजें कितें फिक्सड आनी कितें ताजें कितें पॉलिसी आसले पुराय लेगल पळयतना ताजे कडेन तितलो दुडू आसता 10-12 लाख देखून तो एडमीट जावंक रेडी जाता. एडमीट जावच्या पयलें ताका एक फॉर्म दितात आनी फॉर्मांत सगळो विवार बरोवंक सांगतात. ताजें नांव कितें एड्रेस आनी कितें सगळें आनी तें सबमीट केल्या उपरांत ताका एडमीट करतात. तो एडमीट केल्या उपरांत एडमीट केल्या दुसऱ्याच दिसा ताका भोव विचित्र दिसता. नर्सां ताका ज्यूस हाडून येतात आनी एकले डायटिशियन येवन ताका डायट प्रिस्क्रायब करता. डाक्टर परत परत येवन ताका चॅकअप करतात आनी एक दीस 2 दीस अशें जाल्ल्या उपरांत डाक्टरच येवन म्हणालो म्हाका कित्याक बघता परतून तुजे दिल्ले थोडे टेस्ट जायचे म्हणून करयता. आनी ते टेस्ट आयिल्ल्या उपरांत रिजल्ट आयिल्ल्या उपरांत तोच डाक्टर म्हणटा ना तुका तितली कांय सिरियस पिडा ना गुळयांनीच तूं बरो जाताय देखून तुका एक 3 म्हयन्याच्यो गुळयो बरोवन दिता म्हणटा. बरोवन दिता मात्र न्ही त्यो बरोवन दिल्ल्यो गुळयोय फ्री ताका दितात. मात्र न्ही ताजे उपरांत 6 म्हयने ताका वचून चॅकअपाक आयिल्ल्या वेळार फ्री चॅकअप दितात. विचमीत पावता कितें आबा म्हाका कितें ब्लॉक्स आसात म्हळें इतलो खर्च जाता म्हळें एडमीट करयलें आनी आतां ही नर्सां येवन म्हाका ज्यूस हाडून दितात मात्र न्ही आनी डायटिशियन येवन म्हाका बरी डायट प्रिस्क्रायब करता. डॉक्टर येवन म्हाका तदाळ परतून येवन एग्जामीन करतात. कितें म्हणटाना हाका तिके दुबाव जालो. ताजो एकलो इश्ट आसलो आनी तो CBIंत आसलो. तुमी जाणा CBI म्हळ्यार सेंट्रल ब्युरो ऑफ इन्व्हेस्टिगेशन. ताजे कडेन वचून सांगता अशें अशें जालें सायबा पयलें डाक्टरान म्हळें म्हाका एमर्जन्सी एडमीट जायचे म्हणजे ओपन हार्ट सर्जरी जायचे हें पुरा जायचें म्हळें पूण क्रमेन सर्जरी जावच्या बदलाक म्हणजे ट्रिटमेंट अशें करनासात म्हाका फ्री ट्रिटमेंट दिवन आसात फ्री मेडिकल काय म्हणटात मेडिसीन दिवन आसात. हें कितें आबा म्हणटाना ताज्या फ्रेंडांनी विचारलें खंय तुवें फॉर्म भरलां गे भरलां त्या फॉर्मांत तुजें ऑक्युपेशन तुजें काम कितें म्हणून बरयलां एज्युकेशन डिपार्टमेंट म्हणून बरयलां. एज्युकेशन डिपार्टमेंट म्हणून कशें बरयलां ED म्हणून बरयलां. कितें बरयलां ED म्हळ्यार एज्युकेशन डिपार्टमेंट न्ही. डॉक्टर चिंतात तूं एनफोर्समेंट डिरेक्टरेट म्हणून तूं पळय इन्कम टॅक्स असो म्हणून तांचेर दाड घालताय म्हणून तांच्या आस्पत्रेंत पुरा तांचे लेखपाक विचारताय म्हणून भियोन आज तुका ती फ्री ट्रिटमेंट दितात म्हणाल. कितें भियोन वो कोण म्हणून भियोन जावं पळय एक ल्हानशें एक गडीत भाव बरें गोलमाल एक न्ही पोदांनी गोलमाल बाय गोलमाल सब कुछ गोलमाल. कित्याक जाता 6 जाणां आमी फटवून पडटा. 6 जाणां आमी डाक्टरांक देवूस म्हण चिंता आनी डाक्टरान सांगल्या बरीच करता. आदले फावटी बाबा रिचेन हांगा साक्ष दिल्ली तुमी आयकली मू बरें जालें ताणें म्हाका फोन केलो. हांवें सांगलें वचून एडमीट जायचें म्हणून एडमीट जावन सर्जरी करूंक दिनाका. आनी एका डाक्टरा विचार आनी एका डाक्टराशी गेल्ल्या वेळार ताणें कितें म्हळें सर्जरीची गरजच ना तुका खाली वकातच पुरो आनी 1 म्हयन्याचें रेस्ट पुरो म्हणून वय मू. बाबाश्ट्यानी कितें सांगलें पयले फावटी इमिडिएटली तुवें एडमीट जायचें आनी कालें ऑपरेशन जायचें आनी तें कालें जाल्लें तें गेट जाल्लें तें रगत काडीचें. पूण दुसरें ओपिनियन कांय गरज ना तुका हाली 1 हप्तो बरें रेस्ट कर हें मेडिसीन काडून घे. कित्याक हें गोलमाल कोण करता भाव भयणीन आमी कित्याक फटवून पडटा संवसारांतलो लोक कित्याक फटवून पडटा सगळे फटवून पडून नास जाल्या उपरांत मागीर सुरता. हाका कारण कितें कोण फटवून पडला ती तुका म्हाका आमकां पटयतात. कोण पथकान पडल्यात ती तुका म्हाका पथकां वाडटात. कोणाक पळय तांणी जिवीत होगडायलां ती तुजी आनी म्हजें आमचें जिवीत होगडायतात. हें सारकें मतीन तुमच्या खंयसया शिकोवन सारकें आयकोवच्या पयलें तुका हांगा कोण पळय येवंक सोडिनात कितें येवंक सोडिनात म्हळ्यार आज तुमकां समजतलें. कोण हें जिवीत होगडायलां ती तुवें जिवीत जोडूंक ती तुका सोडिनात. कोण पातकांत आसात ती तुका बरी जिणी जिवंक सोडिनात. हाका कारण कोण म्हणलें आज तुका म्हाका आमकां समजतलें.
पयलें पाताक केल्लें कोणें? पयलें पाताक केल्लें कोणें? आदाम, एवेन? न्हय, पयलें पाताक केल्लें अंजानी. पयलें पाताक केल्लें अंजानी. आमी वाचता पेद्रूच्या दुसऱ्या पत्रांत वचो 2:4 2 Peter chapter 2:4. कित्याक आमी पथकांत पडटा? कित्याक येव आनी आदाम पथकांत पडलीं? तुमकां समजोवच्या खातीर हांवें सांगचें. पयल्या पथकांत पडली येव न्ही, आदाम न्ही. कोण ऐका? 2 Peter chapter 2:4. देवदूतांनी सयत पाताक केल्ल्या वेळार देवदूतांनी सयत पाताक केल्ल्या वेळार देवान तांकां शिक्षा लायनासतना सोडले वे. तरी पयलें पाताक केल्लें कोणें? देखून समजून घेया, सारकें समजून घेया. पयलें पाताक केल्ल्यानच उपरांत मनशाक पाताक करयल्लें. ह्या जुदाच्या बुकांत आवस्वर एकच आसा, वर्ड 6 ऐका. जूद chapter 1:6. आपलो स्थान मान सांबाळी नासता, आपलो स्थान आनी मान सांबाळी नासता, आपलो निवास सांडून गेल्ल्या देवदूतांक, आपलो निवास तांणी सांडून गेल्ल्या देवदूतांक अंतकाराच्या खंदकांत लोटून जडते खातीर त्या वोट दिसा पर्यंत तांकां ताणें खोड्यार दवरले. कित्याक तांकां अंतकाराच्या खंदकांत लोटून घाल्ले? आपल्या स्थानार ती नातल्लीं देखून. पाताक केल्लें पयलें अंजान, तें लुसिफर म्हणलें अंजान. आमी वचता एजेकियलाच्या बुकांत आवस्वर 28 वर्ड 15 to 18 ऐका. एजेकियल chapter 28 verses 15 to 18. तुजी सृष्टी जाली त्या दिसा थावन तुवें वायट केलें. तुवें वायट केलें. पयलें वायट केल्लें कोणें? मनीस कित्याक फटोवन पडला म्हणल्यार देवान म्हाका उगडापी केल्ली सताई. देखून तुमकां हांवें सत्राय दिवची. आज जायते दाखले तुमच्या दोळ्या मुखार येतले. तुवें वायट केलें त्या दिसा पर्यंत, त्या दिसा पर्यंत तुजे सालींत तूं निर्दोशी आसलोय. देवान वायट करूं ना. तुवें वायट केलें, तुज्या सालीन तूं निर्दोश आसलोय. तुजो व्यापार वाडलो तेन्ना आ, तूं जुलुमान भरलोय जुलमांत पडलोय, आनी पातकांत पडलोय. पातकांत पडलो. कोण पयलें पातकांत पडलो? येवनी आदामनी. कोण? देवदूत लुसिफर. तूं पातकांत पडलोय. देखून हांवें तुका देवाच्या पर्वता वयलो काडून देवाच्या पर्वता वयलो ताणें जागो होगडायला देखून पळ्यान गे. तुवें तो जोडूंक नजो. देवाच्या सारकें स्वरूप ताणें होगडायला देखून तुवें जोडूंक नजो. ताजें स्थान मान ताणें होगडायला देखून तुवें आपणावंक नजो. आज जालें सत तुका आनी म्हाका आमकां कळटना. तुरी म्हज्या नासाक कोण कारण? हांवें जिवीत होगडावंक कोण कारण? म्हजें समाधान होगडावंक कोण कारण? म्हणजे स्वताची ती जन्म होगडावंक कोण कारण? तुका म्हाका आमकां समजतलें. मुखार वास 18 पर्यंत. देवाच्या पर्वता वयलो काडून सकला उडयलो आनी संरक्षक केरुबान तुका उज्याच्या फातरा मदलो काडून त्या वैभवांतलो उज्याच्या पात्रा मदलो काडून भायर धांवडायलो. भायर धांवडायलो. तुजे सोबायेक लागून, आतां एका सोबायेक लागून, तुजे काळीज गर्वान भरले. सोबायेक लागून. सोबाय कसली? बायली की भितरली? हा, ताची सोबाय बायली की भितरली? बायली सोबाय. ताका कसो रसलो? ऐका तुमी, ताची सोबाय कशी आसली? आयझाया chapter 14 verse 12 to 13 14. कसो आसलो तो? आयझाया 14:12 तो वास. सकाळीच्या नेकेत्रा, नेकेत्र, मॉर्निंग स्टार, उजवाडाचो अंज, एंजल ऑफ लाईट, सकाळचे नेकेत्र, सुकुर्त नेकेत्र, फांत्याच्या पुता, फांत्याचो पूत, सन ऑफ डॉन, उदेवचो सूर्य म्हण ताका नांव आसलें. तू कसो आकाशा वयलो सकला पडला. खंय आसलो? आकाशाचेर म्हळ्यार देवाच्या पवित्र पर्वताचेर तो आसलो. आतां कित्याक सकला पडला? तो सकला पडला. तुवें वयर सोडूंक तो सोडिना. हाजे पयलें जायते फावटी हांवें कुर्ल्यांचो तुमकां दाखलो दिला वय मू. कुर्ल्यो बालदेन घालून दवरा. दुसऱ्या दिसा तुवें उक्त्यो धरले ती भायर येनात. कित्याक सांगा न्ही? मेल्ल्यो कुर्ल्यो न्ही, जीव जी कुर्ल्यो तो तुमी बालदेन घालून दवरा. बालदी धांगची गरज ना. एक्की कुर्ली भायर येना. कित्याक? एक सडटाना आनीकली ओडटा.
एक सडताना आणि एक आजे काम तेंच कित्याक तू सकला पडलाय देखून तुका आनी म्हाका आम तो सकला वाडटा सकला घालता. तुका ऊस उबारलो आपल्या कोण एकलो ऊस उबारला बाई मग तो मात तुका आनी म्हाका आमकां ऊस उबारता कोण तो. जॉन 3:13 वास. जॉन 3:13 सर्गेंतावन देवून आयलोलो मनशा पूत शिवाय तो एकलो शिवाय हेर कोणी सर्गी सोडून गेल्लो ना. कोणूच तुका ऊस उबारिना. आज हे एकसत तुम्ही मानून घेतल्या पुरो भाव बहिणी दुसऱ्या खंयच्याचीच गरज ना. सर्गी सोडून गेल्लो एकलो मनशा पूत आसा तो एकलो शिवाय कोणूच तुका ऊस उबारिना. जोस म्हणजे वसवर 12 आणि 32 जॉन 12:32 सांगता ऐका. जॉन 12:32 आणि म्हाका धरणीर उंच उबारलेल्या म्हाका वेळार धरणीर ऊस उबारलेल्या वेळार सर्व मनशांक हांव हांव मुजे थंय तो व्हरतलो. ऊस उबारतलो. तू जेजू असो जाल्यार तो तुका ऊस उबारता. तू सैतान असो जाल्यार तो तुका सकला वण घालता. तुका जायतीं जाणां पडल्यांत. कित्याक पडल्यांत सैतांच्या घासांत पासांत ताच्या जाळांत शिरकाल्यांत देखून सगळी सिडीत हांवें तयार केली सैतानाचें जाळ म्हूण नांवीन दिल्लें ताका. थोडी आयकोंक बी येतात म्हणजे 2 सीडी थोड्यांक आयकोंक नाकात. एक आदेवस म्हणली आनी एक सैतानाची जाळ म्हणली. देखून स्वता येवची रेतेर तुमी केल्यार तुमकां सारकें कळटा कित्याक आमी सलवल्या कित्याक आमी कश्टात कित्याक हे पिडा शिडा कित्याक आमकां सलवणी कित्याक आमकां एकसुरपण कित्याक हे निरासपण कित्याक आमचो सत्यानास कित्याक हो काळोख सगळें गुंडायांनी एकनी शिकोवणी हांगा तुमकां खाली दिवची 1.5 वरांची शिकोवन न्ही थंय तुमकां एकनी शिकोवणी 1.5 वरांच्यो. आनी त्या डेलिव्हरन्स रिट्रीटेंत काळोखाचें सकत कितें आनी त्या सक्ते वरीं कितें कसो नास जाता मनशा कोळाचो संवसार असो म्हणल्यार तुमकां सविस्तार तरान तुमकां दाखोवन दिता. तेका देवान म्हज्या मतीन घाला येदळ पर्यंत पयलेंच जायत जे आसल्यो ह्यो पुराय रेतेर कित्याक जेजून म्हाका दाखोवन दिलें हिंगा म्हळ्यार ना जाल्यार सगळ्यांक गोड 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 आयकोंक जाय. खंयसरी नासाक कोठेपणाक वायटाक अशुद्धपणाक काळोखाक आनी कितें आसा ह्या संवसारांत पळय आसा तें सगळें कोठेपण वायट ताका कारण कोण म्हूण कोणूच सांगना. कोणूच सांगना. ताचे विशीं उलोवंक तो सोडिना. उलोवंक सोडल्यार कितें जाता ताजी पितूळ भायर पडटा. साबार पडी म्हणून तुमी पळयलें कोणा विशयान ते उलोवंक सोडिना. तांच्या विशयान दुसऱ्या विशयान उलयत दुसऱ्या विशयान तांच्या विशयान किच्चित ती उलोवंक सोडिनात. कट करतात आमचो एकलो आनी आमच्या देशाचो मुखेल ताजे विशयान बरें तूं उलयचें कोणी कांय वायट ना. मिडियांनी वायट उलोवन कोणी वायट उलोवन वायट उलयलें म्हणटा जालें तें एक जैलांत नाजाल्यार तांकां काबारकान उडयलें. सैतान हेंच करता बाबा भयणी. आतां फाटी वास तें एजेकिएल चॅप्टर 28 वास खंय वाचलें तुवें 13-14 वास. ताका कसो सोबयलो तुज्या सोबायक लागून तूं पातकांत पडलो म्हणटा देवाचे उतर. एजेकिएल 28:13-14 एदेनांत देवाचे बागेंत तूं आसलो. एदेनांत आसलो. एदेन म्हळ्यार ईडन गार्डन ऑफ गॉड. एदेनांत तूं आसलो. जिन्साचे मोलादीक फातर तुझे भूषण जावन आसले. तुजें भूषण तुजें नेसन वस्त्रालंकार म्हणटात पळय जावन आसलें. माणिक पुष्कराज आणि वज्र स्वर्णमणी गोमेद आणि सूर्यकांत नीलमणी पाच आणि स्फटिक नवरत्नां दिल्यान ती 9 रत्नां मोलादीक रत्नां तुजें भूषण नेसन जावन आसलें. तुज्यो हलक्यो आणि समक्यो भांगाराच्यो केल्ल्यो पण भांगारान सोबयल्लें. तुजे सृष्टीच्या दिसा तुका रचलेल्या दिसा हे सगळे तयार केल्ले. हें सगळं तयार करून तुका दिल्लें. एका संरक्षक केरुबासो आतां मुखार वास ओडोल जाय तुज्या सोब्याक लागून तूं तुझे सोबायेक लागून तुझे काळीज गर्वान भरले. आज बळ्यांनी बाबयन वो गर्व आज तुमकां समजतलें. ताळण्या विशयांत गुंडायन आमी आतां नियाळ करूंक वेतना. सोबायाचो गर्व जन्म्याचो गर्व पदवेचो गर्व अधिकाराचो गर्व इश्टगातीचो गर्व मात्र न्ही पयशांचो गर्व. ह्या गर्वा वरवीं आज आमी पडटा. तो कित्याक पडिल्लो? तुझे सोबायेक लागून. तो सोबायक लागून पडिल्लो. सोबायक वरीन तो गर्वान पडलो वय मो. आतां आयजाया चॅप्टर 13-14 वास.
आणि 14:15 वास मुखार 14:15 तूं तुज्या कालसान म्हणटलोय, गर्वान बरोल्लो देखून तूं कितें म्हणालोय हांव आकाशांत पळय न्ही कशें आयलें चिंता हांव गुणान सांगला हांव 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 5 फावटी तो हांव म्हणटा वैगिनी पळय जाल्यार बोटां मेजा तुमची बोटां मेजा हांव आकाशांत हांव आकाशांत सरतलों, चडटलो देवाच्या नेकेत्रांपरास वयर हा. हांव म्हजें हांव शिंवासन म्हजें सिंहासन दवरतलों. दवरतलो उत्तरेचे शिमेर आसा त्या जमतेच्या पर्वतार हांव म्हजी हांव म्हजी बसका बसका घेतलो. घेतलो हांव हांव कुपाप्रास कुपाप्रास उसरतलों. उसरतलो महोन्नत सारको हांव हांव जातलों. जातलो हांव म्हणटा कितें पळयता तुमी याने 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 तुले एन्ना कै तुले बुटपुजियान इयरियात हाजो अर्थ कितें अहंकार आनी हाजो अर्थ कितें आमी हात उबारतना देवा मुखार आमी कितें जाता आमी हात बांदून रावतना आमी देवा मुखार कितें जाता सैतानाचें जाता साबार जाणां सांगतना बेजार जाता पूण अर्थ वो तुजे भितर सैतान आसतना तो तुका हात बांदयता हात पाटी दवरता हरदे मुखार अडयता आनी कोणाय मुखार तूं हात उबारूंक या हात मेळोंक वचनाय ल्हान ल्हान सांगती पूण तूं आटापून आसा आनी तूं लिपोवन आसा वो घुटू ताणें वायट केलें आतां हांगा मुखार वास 15 मुखार वास हांव हांव म्हणून तुजे कालीस आयझाया चॅप्टर 14 वर्स 15 मुखार वास तरी पाताळान तुका लोटून घाला, फोंडाचे गुंडायेन तूं पडलाय. तुका देखतात ती तुका जीव सोडून तो पळयतली. पडला बाबा देखून तो तुका पडयता आज कोणी तुका खंयच्याय की वायटाक व्हरता जाल्यार तक्षण तुज्या मतीक यें उतार येजे तो पडला देखून तो तुकाय आतां बुडसो एक मनीस आसा वय मू तो बुडताना तूं ताका वाचोवंक गेल्यार तो कितें करता तो तुका बुडयता बुडतल्याक 2 फावटी बुडोवन वयर येवंक सोडीचें तिसऱ्या फावटी तो वयर येताना वस्ते जालो ताच्या कांय बॉल आसा ताका दळ मातुवें ताका वेगळें देखून तुका कोण संवसाराक व्हरता वायटाक व्हरता तांकां बुडोवंक सोड पडोवंक सोड आनी पडिल्ल्या उपरांत वचून ताका हात दी जेजू येतालो तसल्यांक उठोवंक पडतना तो उठोवंक वचोना जेजू प्रद्वारी मरी म्हाका दिलें नाका पातकां पडतना जेजून वचोन तिका उठोवंक ना जाकेवाकी अन्याय आदार सुरू करतना जेजून ताका उठोवंक ना सुंका काट्यार बसयल्ल्या लेविकी तो वायट आदारांक सुरू करतना ताका उठोवंक ना तशें उदकान बुडच्या पेद्रुकी तो पडतना जेजून ताका उठोवंक ना तो बुडताना बुडोवन आक्लासांत आसतना सोमी म्हाका बचाव कर म्हणटाना देखून कोणी तुका या म्हाका आमकां संवसारी मनीस तांचे बरी पातकाक व्हरता जाल्यार तांकां बुडोवंक सोड उपरांत तांकां तूं पळय जेजू बरी तुवें तांकां वोडून हाडयत जेजूच्या पांयां ताळा बुडिल्ल्यांक तुवें सारकें करयत उबें राव अशें करयत आज आमी सुरूत गेल्यार कितें जातात आमकां तें वाडटात देखून पयलीं केल्लें पाताक कोणें म्हण समजालें म्हण तुमकां कोणें देवदूतान देखून आतां तस्सो देवदूताच्या पयल्या वाचपान तुमकां आयको मेळटलें ताच्या पयलें देवान तुका आनी म्हाका आमकां पळय न्ही ताजीं भुरगीं जावन ताच्या सारक्याचीं जावन ताका विधेय जावन ताका विश्वासी रावंक आमकां कशें रसल्लें उत्पत्ती ग्रंथा वचो 2:7-9 पयलें आयका तेन्ना सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेचो मनशाक केलो आनी ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो श्वास फुंकलो. मनशाक आतां मनीस सगळे मनीसच वय मू संवसारांत कितले मनीस आसात धर्म हाडी नाकात जात हाडी नाकात ग्रेस दुबळे म्हण हाडी नाकात दादलो स्त्री म्हळें ते खंयचे हाडी नाकात मनीस मनशाक द्वारा मुखार मनीस आनी मनीस एक जीव प्राणी जालो. के जाला मनीस जीव प्राणी जालो कोणाचो श्वास तुजे थंय देवाचो श्वास आसतना तूं कोणा सारको जाताय देवाचो श्वास तुजे सवय आसतना तूं देवा सारको जाताय देवाचें सारकें स्वरूप तुजें जाता देवाचो श्वास म्हळ्यार कितें देवाचो आत्मो घेया पवित्र आत्म्याक म्हणून जेजून कितें केलें आपल्या शिसांचेर जोन्स म्हणजे वचोर 20 आनी 21 ऐका जॉन 20:21
हांगा अपोर वस्ते रितीर केल्ल्यांक कळटा पवित्रात्मा म्हळ्यार कोण म्हणून देवाचो श्वास, विंड फ्रॉम गॉड, ब्रेथ ऑफ गॉड, स्पिरीट ऑफ गॉड, पॉवर ऑफ गॉड. परत्यान जेसून तांकां म्हळें, शांती तुमकां. जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटा अशें म्हणून ताणें तांचेर श्वास सोडलो आनी म्हळें, घेया पवित्र आत्म्याक. देखून हांगा हे मनशाक मातये सकयल आनी देवान ताच्या नाकाच्या फुड्यांनी जिवाचो श्वास फुंकलो. देखून मनशाची कूड धरणेची माती पूण घेता ते रूप देवाचे हाती. मनशाची कूड धरणेची माती पूण घेता ते रूप देवाचे हाती. श्वास देवासो, प्राण मनशासो, जीव मनशासो, देव सारक्यासो. श्वास देवासो, प्राण मनशासो, जीव मनशासो. देवान तुका म्हाका आमकां रस्ताना ताजो श्वास तुज्या म्हज्या आमच्या कुडीन घाला. ताजें सारकें स्वरूप तुज्या म्हज्या आमच्या कुडीन घाला. देखून हांवें तें कंतार केलें, आपल्या सारक्या सोरपायेच्या मनशाक देवान धरणेची माती काडून मनशाक ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवा श्वास मोनिसातनी जायके जीव जीवास मुजेतय जीवास तुजेतय पूण जेवेत नामचे. जेजू आयला जिवे जा, जेजू आयला उजवाड जा, जेजू आयला म्हाका. फाटल्या दिसांनी 1-2 हप्ते जावन आनी तुमी जाणात वसकोट येता न्हू ते चामराजनगर वेतले वय मू. आपल्या आवय बापाय सांगनासतना राता रात ते सोजन इश्ट कारान बसले XUV 700 आनी राता रात ते गेले. खंय गेले, कित्याक गेले म्हण कोणाक खबर ना. आनी कितें जालें म्हण तुमकां खबर आसा वय मू. तांचे स्पीड 200 वयर आसलें खंय. राती 3 वरां अशें 200 वयर स्पीड आसलें. तो हांवें विडियो पळयलो. विडियोन खाली ती लायट मात दिसता सोन कार दिसना, त्या स्पिडार गेला तें. पयलें बायकाक आपटून तो बायकाचो पडटा आनी तो मरता. ताजे उपरांत एका टँकराक कॅन्टराक वचून आपटात आनी ते कॅन्टराची टायरांच उसाळटात. मागीर वचून तें हाका सायडीच्या त्या हाका वचून आपटून पिट्टो पिट्टो जावन सोज आनी थंयच ऑन द स्पॉट मरतात. एकल्यान तांकां बोशा नाडले. एकल्या मारिपात सैतानान नाडले. एकल्या मारिपात एका इश्टा मारिपात अनेका इश्टाक तावन अनेका इश्टाक 100 जाणांकी नाडले आनी 100 जाणांकी तांकां नास करून उडयले. ते जाल्यार 2 दिसां उपरांत परतून आनी 5 जाण राती कारार वेतले बोशे पिये नासले. वचून डिवायडर वयर वचून तिशेन धांवणेच्या KSRTC बसाक मुखामुखी आपटून तेय ऑन द स्पॉट गेले. 12 जाणांक सत कळीत ना. ही येवची रीत तरी कोणाक आवय बापाय प्रत्येक तरान आनी कोण युवा जाण आसात तांकां गरजेची. काळोखाची सगत कितें, हॉन्टेड प्लेसीस कितें, खंयच्या खंयच्या जाग्यार कसलो काळोख आसा आनी कितें तो करता म्हणल्यार तुमकां गुंडायेन समजतलें. देखून आमच्या मालगाडे दीस बुडटाना घरा फाटीं पावतली. आतांचे पिळगी दीस बुडटाना घरांतून भायर वेतात, फाटीं येता म्हणलो भरोसो ना. हांवें सांगलां न्ही रडोंक आसा म्हणून. रडतात आवय बापाय रडतात. थोड्यांक एकलोच पूत रडतात, अर्दमोडोन रडतात. एकल्या बापायक पोलीस फोन करून सांगता नाळे तुजो पूत आमी पळयला. मागीर ते म्हणटात ना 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 म्हजो पूत हांगा न्हिदला, म्हाका गुड नायट म्हणून तो रुमाक गेला न्हिदला, तो न्हिदोन आसा भितर वचून पळयता खंय तो बापाय कळीत नासतना उठोन गेला. आज भाव भयणीन सत्राय देवान तुजे ते म्हजे ते आमचे ते ताजो श्वास घाला जाल्यार ताचे सारकें स्वरूप तुका आनी म्हाका आमकां दिलां. आनी ताचें सारकें कितें स्वरूप कितें म्हणल्यार तुमकां हांगा वस्ती रितीर केल्ल्यांक बरें कळीत जालां. वय मू राग गी, मोग, काळोख गी, उजवाड, फोट गी, वय मू मरण गी. हां
पिशे पणगी सर्गीच्या सतांची जणवाय चुर काय कितें उरपा कितें उमेद कितें आतांच्या बऱ्याक तांकां आतांच्या युवा जाण्याची उरपा पळयत जाल्यार तांकां इल्लें घोटूंक दिजें ना ड्रग्स खान येवन दिजें ना स्मोकींग करून दिजें ना जाल्यार इल्लें बरें करन कितें म्हणटात तें डीजे घालून तांकां इल्लें नासायचें नाल्यार तांचें तें उरपा दिसाना पण आमचें तें उरपा केदाळ येता तुजें तें म्हजें तें आमचें तें उरपा केदाळ येता पळयलें ओडोली एक वर ताजो पवित्रत्व तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आसतना दावीद हातूं आयिल्ली उरबा पवित्रत्म्यान भरिल्लो पौल हातूं आसली उरबा शिवसांतय आसली उरबा जेजूचो पाटलाव केल्या स्त्रियांतय आसली उरबा आतां मास मुखार सर्वेस्पर देवान उदेंदीक आसलेल्या एदेनांत एक भाग केली आनी आपणे रचलेल्या मनशाक तांतू दवरलो सर्वेस्परा देवान ते बागेन सर्व जिन्सांचे रूख वाडोवंक सोडले पळोवंक ते सोबीत आसले हळ्यानी बऱ्यांतली बरी बाग म्हळ्यार समजा आमचो गार्डन आतां कोणा गार्डन नाका न्ही गार्डन म्हणटा वय मू आमचे इंडियांतले गार्डन म्हणजे तातूंत प्लास्टीक कोयर आनी कितें नाका जाल्यार थुक केल्लें आसता वय मू भायल्या गांवांत तुमी पळयलां गी थंय आसा गी कचरो म्हणल्यार आसा गी प्लास्टीक म्हणल्यार आसा गी पेपर म्हणल्यार आसा गी रूख पळयल्यात की तुमी अशे व्हडले व्हडले रूख आसात थोडे पटी ते सिजन सगळे रानूच फुलांनी भरलें आसता तोच जाल्यार बृंदावनांत म्हणत बागेंत तांकां दवरलें पळोवंक ते सोबीत आसले पळयानी कितली सोबायेचो जागो पळय देखून सबारपट सांगतना थोड्यांक कळीत ना तुमचें घर तुमच्या घरा भोंवतणी मात न्ही तुमचें खंयचें आसा जाल्यार ह्या प्रमाणे नितळ आसा जाल्यार नितळ दवरूंक जाय भाव भयणीन थोड्यांची घरां आसात आमी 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 गेल्या मागण्याक गेल्या आमी विजीट केल्यात पांय दवरूंक नाका काळोखाची भुंयारां आनी त्या काळोखाच्या भुंयारांनी काळोखा सत्वाधिपती रावतलो आज शिकोण आयकल्या प्रमाणे कोण कोण आयकतात सगळ्या संवसारार पयलें तुमकांच नितळ करा तुमच्या घरां नितळ करा तुमचो परिसर नितळ करा घरा भोंवतणी कितें आसा पुराय नितळ करा जेन्ना आमच्या भोंवतणी कस्ताळ आसा आमचे भितर कस्ताळच आसतले देखून हांगा आयले हरीक म्हणटात कितले जाणां आयले म्हणटात हांगा कित्याक कितलें नितळ हें पयलेंच म्हाका पळय देवान दाखोवन दिलां पयलेंच दाखोवन दिलां म्हाका आमच्या भोंवतणी कितलें कस्ताळ आसा मेळ्ळें आसा तितलें मेळ्ळें तुजे भितर आसा म्हणलें दाखोवन दिता परिसर आमच्यो न्हंयो कित्याक गंगा नदी न्ही गंगा नदी कित्याक कितें आसा तातूंत हांवें कालचो व्हिडिओ पळयलो ते येयात न्ही ते सकाळीं उठून झडच्यात ते पुराय त्या गंगा नदीच्या तडीर आसलो पुरो कचरो जाण परतून न्हंयेंत घालतात मागीर गंदा जायनासतना जायते फावटी तशेंच करता आमी देखून कसली बागीतांनी तयार करून खंयसर दवरलें पळय आनी तांची फळां रुचीक आसली फळां रुचीक फळां रांदची गरज ना तसल्यांचे बाग आसल्या पुरो जाल्यार आमकां काल्यार रांदिचें पुराय आर्टिफिशियल काल्याक ऑल फ्रेश रुखा वयल्यान खाण खावयात फ्रेश बागेच्या मदेकात जिवीत असो रूख आसलो आनी बऱ्या वायटाचे समजणेचो रूखय आसलो जिवीत असो रूख आतां एका बागेंत मदेगात आसलो जिवीत असो रूख न्ही जीव दिवचो जिवीत असो रूख आसलो आनी बऱ्या वायटाच्या समजणेचो रूखय आसलो देवान कितें म्हळें जालें ते रावलें मनशाचे पाताक ना जानवायचो रूख आसलो बरें आनी वायटाचो रूख आसलो वय मू देखून हांवें मिसाच्या सुरवेर सारलें हे मनजतींक अशें आसाय सुकल्यांक अशें आसाय माशलेक अशें आसाय चिंतून पळया न्ही मनशाक शिवाय दुसऱ्या खंयच्याय रचने कसली आशा आसाय कित्याक ना मनशाक सोडल्यार खंयच्याच रचनेक बऱ्या वायटाची समजणी जाणवाय ना तरी वायटाचें मूळ कोण वायटाचें मूळ कोण आशेचें मूळ कोण
ही जाणवाय. आमचे मलगडे सड पातां करनातले कित्याक तांकां संवसारची जाणवाय सड नातली. आनी केल्यार ती ल्हान पातकां ऊन पातकां म्हणटात. ऊन पातकां ऊन न्ही, हांव तांचे परे ऊन पातकां. ते जालचे परे ऊन पातकां, महापातकां न्ही, ऊन पातकां. हांव तांचे पराय ऊन पातकां न्ही, ऊन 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 पातकां. गरम गरम. कित्याक तिल्ली समजून पळया. कितली चड संवसारची जाणवाय जोडटा हांव, तितली चड तुका बऱ्या वायटाची समजणी मेळटाना. पळया न्ही गी किंच्याक वापरता देखून तुवें संवसारची जाणवाय पिशेपण म्हण कितले फावटी आमी सांगलां, पोकोळ म्हण कितले फावटी सांगलां, पटकिरी म्हण कितले म्हण सांगलां. आतां चड आनी चड पातकां करतात कोण, शिकल्ले की शिकनातले. नवे नवे वायट सोदून काडटात, शिकल्ले की शिकनातले. सगळें बुरशें पोसडें बासकळ मात्र न्ही, हें संवसारांत कितें कितें जाता तें करतात कोण, शिकल्ले की शिकनातले. केन्ना केदाळ म्हणचे शिकनातले बागी. कित्याक म्हळ्यार ते कालते, ते सादे, ते बोळे. पृथ्वी जाता तांचे दायज म्हणटा देवाचे वता, सादी बळी ती. देखून हे जाणवायाचें फळ बऱ्या आनी बऱ्या वायटाचे समजून समजून रुकी आसलो. आतां हो देवसार पळय आतां पडला, होगडायला, ताका लुटून घाला, पोंडाच्या गुंड्यान तो आसा. देखून ताणें होगडायला देखून आमकां सोबीत भागींत दवरलां, बरें बरें खावंक दिलां, बरें बरें पळोवंक दिलां, बरें बरें तांकां भोगूंक दिलां. म्हणटा वगैरे रावता गी कितें करता, ताका लुटून घाला की ना. आतां ताका लुटूंक खंय घाला, खंय लुटूंक घाला. जॉबाच्या बुकांत वाचवर एक वट सो सांगता, तो खंय आसा. एका दिसा देवाचे पूत जॉब चॅप्टर 1:6 सर्वेस्परा मुखार हाजीर जावंक आयले तेन्ना सैतानी तांचे मदें आसलो. सर्वेस्परान सैतानाक म्हळें, म्हळें, तूं खंय तावन आयलाय. सैतानान सर्वेस्पराक जाप दिवन म्हळें, हांव संवसारांत देखून तुवें पिंते पोत केल्लें. देवसार आमी संवसारांतले आत्मेका मायता, मनशा कानांत शिमटी घालून पातकां जमयता. सगळ्या लोकांक लुसिफेराची वर्दी गाजयता, आयकता कोण तांकां व्हरून उज्यांत शिजयता. म्हणजे 1-2 न्ही, सुमार 7-8 शिकोवणी आसात ह्या संवसाराचे अधिपती विशयांत. संवसार आशे नाका संवसार म्हणल्या विशयांत, पटीचो बापय म्हणल्या विशयांत, अहंकाराचो देवसार म्हणल्या उपरांत, देवसाराचो संवसार म्हणल्या विशयांत, आत्मीक काळोख म्हणल्या विशयांत, थाळण्यो म्हणल्या विशयांत. आतां त्यो थोड्यो आसा जाल्यार हांव सांगलें न्ही मुखार येवच्या 8 तारखे तावन 12 तारीख पर्यंत जावच्या रेतेऱ्यांत तुमकां एक शिकोवणी आसतल्यो गुंडायेन. ताजें आंत पीत पुरो भायर येतालें आनी ते आयकताना आमचें आंत पीत पुरो भायर येतलें. त्या जाल्यार तुमकां कळटलें, वय न्ही गी इतल्या वर्सां उपरांत गी आमकां ही पळय आत्मीक तरान आमकां सुटका जोडूंक. कित्याक देवाचे उतर सांगता उत्पत्ती ग्रंथा वचून 8:21 भुरग्यापणांतावनूच मनशाचें काळीज खोटें खंय. ऐका उत्पत्ती ग्रंथा वचून 8:21 सर्वेस्परान तिचो स्वादीक परमळ घेतलो आनी आपणा इतल्याक तो म्हणालो, मनशांक लागून हांव पृथ्वेचेर परतून केदींच शिराप घालचो ना. कित्याक भुरगेपणांतावनच मनशाचें काळीज खोटें. भुरग्यापणांतावनूच मनशाचें काळीज खोटें. पळय न्ही देवसारांत कोटे पावन एवेक आयलें, एवे तावन आदामाक गेलें, तांचे तावन तांच्या भुरग्यांक आयलें, भुरग्यां तावन मनशा कुळाक आयलें. पळय न्ही बाब भुरग्यापणां तावन तसा खंय मनशा तें कोटेपण ताची बिंगालां देखून हांगा येता पळय कसो नाटता पळय. आवस्व 3 वळी 1-7 ऐका. सर्वेस्परा देवान रचल्ल्या सर्व मनसती पैकी सोरोप भोव हुशार ताणे स्त्री एक विचारले. आता 6 जाणांक कोणाक देवसारा विशयांत कळीत ना. अरे सोरोप आमी कितले मान उडयल्यात म्हणटात ते वय मू. पूण ह्या सर्पा विशयांत तुमी आयकत जाल्यार आतां हांगा एक नाडिल्लें कोणें सर्पान न्ही तो सोरोप कोण म्हणून रेव्हल्यूशन चॅप्टर 7 वर्स 8 and 9 वाचा. 7 and 8 वाचा. चॅप्टर 12 वर्स 7 to
उपरांत सर्गार एक झूज सुरू जाले. आ. मिंगेल आणि ताचे दूत महासर्प विरोध बरें ते महासर्प विरोध देवाचेर उपरार्थनांचो जालो महास्वरूप. ज्या घडये तू देवा विरोध ताच्या उतरा विरोध ताच्या कुशे विरोध ताच्या वाटे विरोध ताच्या सत्ता विरोध ताच्या योजना विरोध वताय तू तुझे सरक्याने स्वरूप देवान दिले त्या होगडाताय आणि हे सरक्याने स्वरूप तू जोडताय. स्वरूप खाली एक मन जात पण त्या स्वरूपात कितें आसा तो आदी मागासो महास्वरूप. मुखार वास ताका आनी त्या महासर्पाक म्हणजे देवसार ताका म्हणटा देवसा त्या महासर्पाक देखून एक नाडून सर्पान म्हणा नाकात. त्या महासर्पाक असं म्हणटात देवसार देवसार वा सैतान. त्या महासर्पाक म्हणटात सैतान म्हणतात वा. त्या आणि सगळ्या संसाराक आडवाटेक वडता त्या आदी मागाच्या. आता आदी मागाच्या म्हणटा एक नाडूल्लो स्वरूप आदी मागासो. देखून हांगा देवान रचलेल्या रचण्यापैकी स्वरूप भोव हुशार. देखून कोण पळय हुशार आसा ताजे तो इंत भितर रिगलो वो पडुल्लो. आनी आतां कोण पळय संवसार हुशार आसा तांचे भितर तेता हुशार म्हणलो स्टीफन हॉकिंग न्ही ताजे भितर ते गेलो. हुशार म्हणलो आतां अमेरिकाचो अध्यक्ष आसा तुमी पळयला वय मू तो कितें म्हणटा कालच्याच न्यूजांत हांवें आयकलें म्हाका दादले पयस म्हाका सोबी चेडवां मात लग्गी म्हणटा कालच्या दिसा म्हणान ताणें. हुशार आज पुरो वायट जावचें बेप्पा आले ते वायट करनात. कोण पेद्दा गुंड आसा पळय बेप्पा आसात पळय आरुमोर येना ते चड वायट करनात. हे हुशार आसले देखून तूं कोरिंगारां पयल्या पत्रांत वचो 3 बुद्धवंतांक आपल्या शिंत्र्यांनी संपोवन घाला म्हणला देव उतार वास. बुद्धवंत आतां खंय आसात बुद्धवंत खंय आसात शास्त्री खंय पावल्यात वाद विवाद करतले ह्या आमच्या काळांचे विद्वांस खंय गेल्यात. ह्या संसाराची जाणवाय देवान पिशेपण म्हण करून सोडला नाही. देवान आपले जाणवाय 3:19 वास 3:19 कित्याक ह्या संसाराची जाणवाय देवा उजीर एक पिशेपणूच सई. पवित्र पुस्तक म्हणटा बुद्धवंतांक आपल्याच शिंत्र्यांनी तो संपडवून घालता. शिंत्र्याळो कोण शिमटे आसलो. देवसार आमी संवसारांतले आत्मेकां मेळटा मनशा कानांत शिमटी घालून दुमटी घालून न्ही दुमटी मागीर ताजी कामां बांबयनी न्हू तो धरता बुद्धवंत आसल्यांक. देखून स्वरूप भाव तुज कितें जालो हुशार. ताणे स्त्रियेक विचारले बागेंतल्या खंयच्याच रुखाचे फळ तुमी खावंक नसो म्हूण देवान तुमकां खरेंच ताकीद सांगला. पूण जानवायन वय मू वय तो जानवायन बरोल्लो की ना ताका देवान रस्तान तो कसो आसलो परतो न्हू वाचती वळू एजेकेल 28:13 वास कसो रसलो ताका. एदेनांत सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा तू परिपूर्णताची मोर जावन आसलोय जानवायन भरलो पळय ते चुका नाकात एक उतारा पळय तो जानवायन भरलो बुद्धवंत तो. आनी वडोल कितें आयकल्लें तुमी बुद्धवंतांक आपल्या शिंत्र्यांनी देव देखून आमी बुद्धवंत जावचे नाका आनी बुद्धवंत म्हणून चिंतचे नाका. बुद्धवंत म्हणून चिंतल्यार आमच्या मारिपात देव कितें करता आमकां संपटोवन घालता. संवसाराची खंयचीच बुद्धवंत काय जाणवाय तुका आनी म्हाका आमकां नाका भाव भयणो ती जाणवाय आसल्यार भाव भयणीन आज कितले जाण पडल्यात तांच्या त्यात संवसाराच्या जाणवाय वरवीं बुद्धवंत काय वरवीं. आनी हो स्त्री कितें म्हणटा देवान सांगला न्ही खावन वचो म्हणून स्त्रियेन सर्पाक जाप दिले बागेच्या रुखाची फळां तुमी खावियेत पूण बागेच्या मदेगात आसा त्या रुखाच्या फळां विशीं देवान आमकां सांगला ती तुमी खावंक नसो. मदेगात आसा आतां तुमकां कितें समजता. आतां बागी म्हळ्यार जालें सगळ्या गार्डन सोबीत रूख आसा फुलांचे फळांचे बरे रूख आसा पूण मदेगात आसा जिवीत असो रूख वडो आयकलें मग जिवीत कोणा तावन येता
तुका जीव या जिवीत कोणातून आयला तो जिवीत असं रूख कोण सरस्वत देवस देखून तेदोळ आयकलें नाकाच्या फुड्यान कितें फुंकलो श्वास पिंकलो आनी मनीस एक जीव प्राणी जालो वो जिवीत असं रूख म्हळ्यार सर्वेस्पर भाव भयणीनो खंयच्याय रुखाचें फळ खावयेत पूण ह्या लुसिफर म्हणल्या आंजान ह्या रुखाचें फळ खावंक ताणें चिंतलें कुशिवेलें हांव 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 म्हणून आयकना तुमी वो जिवीत असं रूख म्हळ्यार सर्वेस्पर देव केदिंगच ताजो जागो ताजो स्थान ताजो मान ताजी महिमा केदिंगच तूं अशें नाका आनी कोणाकच खंयच्याच रचनेक दिनाका दिताय तर तुवें पडताय सरस्परा दिवसो मागीर तुमकां आयको मेळटलें निमाणें हांवें परतून मागीर रिपीट केलें सरस्परा तुज्या देवाक आराधन कर ताची एकल्याची मात्र सेवा कर आज जायते जाण तुमी फटवून पडल्या तितलें आयको न्ही 7 जाणां जावन आमी सरस्परा दिवसो स्थान मान महिमा मनशांक दिता भियोन तुझे म्हाका कोणी तो मनीस येवन दी खंयच्या पदवेर आसूं दी खंयच्या अधिकार तो वडील जावं दी सडील जावं दी अधिपती जावं दी पदवेदार जावं दी तुजे बरी तो मनीस कोणाकच देवाक दिवचो स्थान मान ताका दिवंक वचनाका आनी दिताय तूं पडताय दिताय तुज्या कुटुंबांत अनवरां विघ्नां येतातच दिताय पळय तुज्या बिझनसान मात न्ही तुज्या कुटुंबान मात्र न्ही हांवें थोडे धाकले हांगा तिक्के भितर येवच्या पयल्यान दिले देवाचो सेवाक तो जावन आसलो ताच्या तोंडार पर्स जळ आसलो हांवें कालच तो व्हिडिओ पळयलो ह्या भावेशान नांव सांगना तुमकां मागीर भाव म्हणालो ताका ताच्या बायलेक पयशांच्या आशेन झगडण जालां मात्र न्ही मारामारी जाल्या मात्र न्ही पुरो मिडियार तांचें नांव येवन आज ती विंगड जाल्यांत म्हणून पोट्टांत एक आसलें बरें युवजनाचें जोडे सोम्या खातीर तिंका येतली कारण कितें जालें काजार जालीं दोगांय भुरगीं जालीं तांकां आनी ती तांच्या संवसारी जिणेंत पडलीं आनी विंगड जालीं एकल्या दोगा देण्याची सेवा करूंक जायना म्हणल्यार सर्त वो केदिंगच भाव भयणीनो केद दवडलो जावन दी आतां म्हणजे म्हाका कुया संवसार केद दवडलो आयल्यार हांव ताजे म्हाका तकले बगयना खंडीत बगयना अहंकार म्हणजे चिंते नाकात कित्याक म्हळ्यार उतार सांगता ताजी एकल्याची मात्र सेवा कर ताका एकल्याक मात्र आराधन कर असा बारजान तुमी पडल्यात तुमच्या कुटुंबांत पडल्यात कित्याक तुमच्या कामां जायनात आका खार आनी येन्स सगळ्यां म्हाका तुमी तकली बगयतात दक्षिणेन उडयले भावान सांगलें न्ही आतां कंत कोणाक मेल्ल्या मनशाक कंत की जीव आसल्यांक कंत तूं मेल्ल्या उपरांत तुका कंत आसा तरी कित्याक कंत आतां तूं मेल्ल्या उपरांत तुका खंय व्हरतात खंय पुरतात तुका कंत ना सोडणे आज तावन तरी घट्ट जा निट्ट जा धैर्यादीक जा कंत कोणाक सोम्याक वळखना तेल्ल्यांक वय मग तांकां सांगलां जेजून बेश्टें उतार दिवना मेल्ल्यांक मेल्लेत हां ते पायतात भियेनाकात तुमी कुसोंक सोडिनात गाणयोंक सोडिनात कोणी ना जाल्यार मुन्सिपाल्टी येवन म्हणे रस्त्या देगेर म्हणे पडटात मातये येतावन आयिल्ल्या मनशा मातयेक तूं खंयची मातये जाता दोय मातये जाता शेट मातये जाता फ्रांसीस सावराक खंय पुरलो आतां ताका वो काण वयर पेटन दवरला जाल्यार ताका खंय पुरलो जाणान गे तुमी दर्याच्या तडीर रेवेन पुरलो ताका म्हजे बरी देवाचे उतार परगट केल्ल्या पावला बरी देवाचे उतार परगट केल्ल्या तांकां मिस्र आशिल्ले सांगा आज म्हजो ताळो असो घासता की म्हाका तोडवंक जायना इम्पराय तुमी बरी भियावन कुरे जावन जेसूच्या येवच्या बदलाक सैतांच्या फाटल्यान वेतात सोसूंक जायना दोळे उक्ते जावन दीत न्ही आज ताची निर्जीकूड वयर दवर न्हू हरी हरीने लोक येता पूण हें सत तांकां कळीत जालें ताका पुरलो खंय माती जावन वसाचे जाल्ल्यान तांकां माती जावंक सोडूना ते मनशाचे पाताक कित्याक जिविताचो रूख तो न्ही जिविताचो रूख आज ताका थंय वयर दवर पेटेन दवर न्हू जिविताच्या रुखाक आमी दिवचो स्थान मान ह्या मातयेक दिवंक आमी वाटुक्ती केल्या कोण करता हें सगळें ऐका तेन्ना सरपंच स्त्रियेक म्हळें ना ना तुमी मरचिनात मरचिनात देव हे जाणा जेन्ना तुमी ते खातात तेन्ना तुमचे दोळे उक्ते जातले देवा सारकी तुमी जातल्यात पळयान गे पोटकिरो पोटींचो बापय पोट्टिंग बेश्टन तो न्ही ताका नांव दिलां जेजून जॉन 8:44
जॉन 8:44 जेजूनच ताका दिला पोटींचो बापोय देव सार फोडी मारून आसकत संसार पोटींचो बापोय देव सार फोडी मारून आसकत संसार ऐका जॉन 8:44 देवसराची पिळगी तुम्ही देवसराची पिळगी तुम्ही तुमच्या बापायच्या अपेक्षे प्रमाणे सोलोंग तुमका खुशी खुशी सुरवेर तावनच तो एक खुनीगार तो केदींच स्वताचे खेळदिंगच तो स्वताच्या पक्षेक ना कित्याक ताणें होगडायला देवाच्या सारकें देव म्हळ्यार सत देवाच्या सारकें होगडायला देवा विरोध वचून समजून घेया स्वताच्या पक्षान तो ना उजवाडाच्या पक्षान तो ना मोगाच्या पक्षान तो ना सर्गींच्या राजा पक्षान तो ना देवाच्या पक्षान तो ना आंजांच्या पक्षान तो ना उजवाडाच्या पक्षान तो ना स्वताच्या पक्षान तो ना ताचेकडे सत म्हणलेच ना तो फोट उलयताना आपला सैंबा प्रकारच उलयता सैंब आमकां देवाचो सैंब आसलो आमी फोट मारता आमी सत उलयता जेन्ना तूं सैतानाचो जाता तुजे थंय खंयचो सैंब येता तोय जावन श्वास आत्म भाव भयणी तो तुजे भितर आयल्यार ताजें सारकें ताजें स्वरूप तुजे थंय येता आनी केदाळ तो येता तुवें ताका सत मानतना तो तुजे थंय येता आनी देव तुजे भितर केदाळ येता देवाक तूं सत मानतना देवाचो आत्म तुजे थंय येता सत म्हणजे म्हळ्यार उतरान न्ही सगळ्या काळजान मनां सकतेन आत्म्यान सत म्हणजे म्हळ्यार काली आमी आमकां कळ्ळां म्हणून तुवें आमच्या संपूर्ण तरान सत जाणां जावन मोग आपणावन सगळो आत्म पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन भरोन सगळ्या काळजान मनां सकतेन आत्म्यान देवाक आराधन करून स्तुती करून सेवा करून जियेतना आमी सत जाणां जाल्या हांव म्हणयत फोटकिरो सताच्या पक्षेक ना कित्याक तो फोटकिरो फोटीसोच बापय पोटींचो बापय पळय ताका नांव दिलां पोटींचो बापय म्हणून देव पट्टींग म्हळ्यार अर्थ तो पट्टींग म्हळ्यार कालें पोटींचो किंग पट्टींग तुम्ही चिंता नका तांकां पात्र्या भांगा घालता रे तो गाळ दिता फोटीन सोबत तूं देवा सारकी जातली म्हणालो आनी बरें आनी वायट तुमी समजत येल्यार स्त्रियेक त्या रुखाची फळां खावंक रुचीक म्हूण दिसली पयलें दिसता पयलें दीस अशें करता भाव भयण तुजे कुडीचे दोळे उक्ते करता तो पळे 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 दोळे सोण्ण पळे आज जायत्या जाणांनी दोळ्यांनी पळोवन आज आमी पथकान पडटा आमच्या मालगड्यांक तितलें पळोवंक कांय नातलें पळयल्यार काले आनी तांचे तोट पळयताले तांची कृशी पळयताले तांची गोरवां वस्त्रां पळयतालीं तांचे कडलें मनजोत्या पळयताले सुकणीं पळयतालीं कुंकडां पळयताले कोंबे पळयताले एकामेका पळयताले आज आमी कितें पळयता आज पळया न्ही आज वायट खोटेपण अशुद्धपण पथकाची रास आमच्या दोळ्यां वरवीं हांवें सांगलां तुमकां जेजू कितें म्हणटा तुजो दोळो पथका कारान जाता जाल्यार तो जेजूनच सांगला पयलें तुका आनी म्हाका आमकां पथका कारान जाता दोळो तातूंत हांवें तुमकां काणी सांगलें न्ही गे आंब्या रुखारो बरे बरे पिकले आंबे आसले दोळ्यांनी पळयले पांयांनी आपोवन व्हेले हातांनी खाण दिलं तोंडान खेलें पोटान रूच जाली आनी बरें करतना ताणें दनयान येवन पळयलें खाण बेत मारलें फाटीक सरसरीत आनी सरसरीत मारतना सोसूंक जायनासतना रडलो कोण पांय हात कोण दोळो आज वय की न्ही पळय आमची जायतीं पातकां आमी ह्या दोळ्यांत आमी खंयचीं पातकां करता म्हणल्यार तुमकां आज कळीत जाल्यार ते पातकाचे समय जावं दी परिसर जावं दी परिस्थिती जावं दी आनी कोणीय जावं दी ते पळयल्ल्या वरवीं थंय गेल्ल्या वरवीं ताचे सांगता रावल्ल्या वरवीं ह्या परत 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 ऑनलायन तें परत परत आमी सर्च केल्ल्या वरवीं वय की न्ही पळया आज हांव सांगता सगळ्या संवसारार हे 40 दीस खरेंच मेळ्ळा आसो नजो हांव सांगता तुमकां हें म्हज्या मतीक आयिल्लें चिंताप हे 40 दीस कितलीं जाणां क्रिस्तांव म्हणले आसात पळय तांकां खड्ड्याय करीचे 40 दीस तांचे मोबायल ऑफ करूंक 40 दीस आनी राती मोबायल ऑफ केल्यार खंडीत जावन एक 90% आमी करचे वायट आदारचीं पथकां आमी सुकयतात हांगा जेन्ना इनरिलींग रिट्रीट जाल्ली पयल्या शिकोवण्यांत हांवें उलो दिल्लो कोण आजूच तांची मोबायलां स्विच ऑफ दवरतात आनी 5 दीस आपडूंक वचना उक्ती करूंक वचनात तुमची रेत बऱ्यांतली बरी रेत जाली आनी जायत्या जाणांनी ते उलो स्विकार केलो तांची मोबायलां तांणी स्विच ऑफ दवरली
आनी तांकां ताजो प्रतिफळ कितें म्हणून 5 दिसांनी तांकां कळ्ळें. बऱ्यांतली बरी रितीर, बऱ्यांतली बऱ्यो शिकोवण्यो मातने तांची कितें म्हणटात मोत थंयसर तांची कितें म्हणटात तें कॉन्सन्ट्रेशन म्हणटा आमी शिकोवणेक. बरलें गरजेचें, हें गरजेचें कित्याक म्हळ्यार तुका आनी म्हाका दोळ्यांक बरें दिसतलें म्हणटा. आज आमकां बरें दिसता, पण बरें दिसचें बिळिದ್ದದೆಲ್ಲ ಹಾಲಲ್ಲ, ದೂರದ ಬೆಟ್ಟ ನುಣ್ಣಗೆ. ಗೊತ್ತಾ तुमकां? ಕಣ್ಣಾರೆ ಕಂಡರು ಪರಾಂಬರಿಸಿ ನೋಡಬೇಕು. पळय हें कितें सांगलां. बरें दिसलें आनी दिसलें आपण तोडूंक जाता. तुका तें बरें दिसलें हें न्ही गी, तोडूंक जाता. कितें जालें तिका? आनी तो रूख पळोवंक सोबीत. पळू रुचीक रूख पळोवंक सोबीत आनी जाणवाय जोडूंक घेवचे खातीर आशेवंक योग्य जाल्लो म्हण भोगले. आतां ती खंयचे आशात, कितें आशातात? तुमी देवा बरी जातल्यात, बरें आनी वायट तुमकां जातालें, ती आशा. खावची आशा, पळोवची आशा, आनी देवा बरी जावची आशा, आनी बरें आनी कितें वायट म्हणली जाणा जावची आशा. फुटी मारून पळय आनी खंयच्यो खंयच्यो आशा ताणें उपजाश्यो केल्यो. तेका हांवें सांगलें तुमकां, आसे दुख्खदा मुला. तेका हांवें तें कंतार केलो. आशे नाका तो संसार हो थोड्या दिसांचो वय. आशे नाका तो संसार हो थोड्या दिसां. ताका खावंक कितें रुची म्हूण दिसलें आनी देखून ताचे एक फोल तिने काडले आनी केले. आतां काडले आनी केले म्हणटा कोणाक ती खाल जाली? कोणाक ती काल जाली? पळोवंक नजो, खावंक नजो, आपडूंक नजो म्हण देवान सांगलें. वयमू आतां तिणें काडलें म्हणटा आपडलें गी ना. पयलें पळयलें, आपडलें गी ना. आपण थंयसर रावली गी, केलें गी ना. कोणाक काल जाली ती? ताच्या उतराक काल जाताना तो तुजो धनी जाता. देवाच्या उतराक तूं खाल जाताना देव तुजो धनी जाता. आज तुज्या हातांत आसा. तुवें देवाच्या उतरांक काल जावन तासो जायचे की ह्या देवसाच्या उतरांक काल जावन तासो जायचे की तुज्या हातांत आसा. दोगी तुका बोत्ताय करिनात. तुका हांवें जायते सांगलां, तुजो आत्मो देवाकी जाय, देवसाराकी जाय, कोणाक दिताय तें तुज्या हातांत आसा, वणकान घेनात. पळय आनी ती ताची जाता म्हणजे तो तिचे भितर येता. जेन्ना तूं ताच्या उतराक काल जाता ताचो सैम, ताचो स्वभाव, ताचें व्यक्तित्व, ताची जन्माय, ताचें सगळें हें शेगून तुजें तें शेगून म्हणा दुर्गूण, ताचे सगळे गुण तुजें तें येतात. देखून हांवें जायते सांगलां, हे वेग नाडिल्लें कोणें? हे वेग नाडिल्लें कोणें? उलया भिये नाकात. सैतानान खंयच्या रुपार? पूण आदांक नाडिल्लें कोणें? खंयच्या रुपार? मागीर दोगांयकी नाडिल्लें देवसारानंत. पूण हे वेग नाटतना तो सर्पाचें रूप घेता आनी दादल्याक नाटतना तो स्त्रियेचें रूप घेता. आतां ही संवसारांतल्या स्त्रियांक तो नाटतना ह्या रितीन दाखयता, सोबायाचें दाखयता. सोबायन तुमी खंयच्या खंयच्या सोबायक तुमी बुरल्यात पळया. कुडीच्या सोबायक मात्र न्ही, कितें कितें तुमी आशेतात. तुमच्या मुस्तायके विशयान कितें आशेतात, तुमच्या भांगरा विशयान तुमी कितें आशेतात, तुमकां कितें जाय तुमच्या गांवांतावन, तुमकां कितें जाय तुमच्या इश्टांतावन, कितें तुमी आशेतात. आनी दादले कितें आशेतात? आज तो ताजी कामां करनासा भावा भयणी. देखून तो पेद्रूच्या पयल्या पत्रा वचोर 5 आनी 8 सांगता न्ही, जागे जाया, जागृत रावा, तुमचो वैरी, तुमचो दुस्मान कितें करताय का? जागी जाया, जागृत रावा. तुमचो वैरी देवसार घरोस घालतल्या सिंहा बरी कोणाक गिलचे म्हूण सोदून भोंवता. गिळूंक हे पडी ताणें गिळ्ळें तर मागीर तूं ताजो जालो, मागीर ताजो स्पिरीट तुजें तें आसता आनी तूं ताजेंत काम करताय. ताका जाय मनशांनी ताजो जावंक. देखून आमी वचता न्ही उगडापांच्या बुकांत 12:17 कितें म्हणटा पळय. क्रोधान भरला खंय तो क्रोधान भरला, स्त्रियेचेर क्रोधान भरला, तिच्या भुरग्यांचेर क्रोधान भरला. ती भुरगीं कोण? देवाची उतर सांगता, देवाचे उपादेश फालतेल्यांचेर. ऐका, हे पळोवन स्त्रियेचेर रागान पेटलेलो महास्वरूप तिच्या हेर भुरग्यां बाळांचेर म्हणजे देवाचे उपादेश फालतेल्यांचेर
आणि जेसूक साक्ष दितेल्यांचेर झुजोंक ताचे भायर झूज सरलो. देवाच्या भुरग्यां विरोधूच सुभाव नेन कोणा विरोध कोण खोटेपणांत आसा तर तांकां तो कांय खोटेपण करूंक वचना ती खोटो तांचो स्पिरीट आसा तो स्पिरीट तांकां चलयता. देखून कित्याक भक्त उणी जाल्या भावार्थ उणो जाला कित्याक देवाक वळखोवचें उणें जालां देवबिरांत उणी जाल्या कारण हेंच स्त्रियेनी केलें मात्रणी स्त्रियेन वचून आपल्या दादल्याक दिलें ताजे उपरांत कितें जालें उपरांत आपल्या पतीक तिणें ते दिले दिलें आणि ताणें ते केले. केलें तेन्ना तांचे दोगांयचे दोळे उक्ते जाले उक्तें जालें. आणि आपूण विणगे आसात म्हूण तांकां समजाले. पाथाक आदारल्या वेळार आमचें विणगेपण आमकां परत परत दोसता. पाथाक केल्ल्या वेळार तुवें आनी हांवें आदारलेलें हर एक पाथाक तुका म्हाका कांत येता. विणगेपण लज अवमर्याद विणगे आसात म्हूण दिसलें आनी देखून तांणी कितें केलें वचून देखून तांणी अंजुराच्या रुखाची पानां गुंतून ती आपल्या पेंगटाक लिपोवच्या बांदली. खातीर. आतां तुजें विणगेपण लिपोवचें तुजी पथकां लिपोवच्या खातीर तुजें उणेपण लिपोवच्या खातीर तुजें खोटेपण लिपोवच्या खातीर तुजें आशेतपण लिपोवच्या खातीर तुजें तें आसलें कितें तें मेळ्ळें लिपोवच्या खातीर कितें करताय आतां तांणी वचून कितें केलें तांचें विणगेपण करच्या खातीर अंजुराची रुखाची पानां गुंतून आमी कितें करता तें आमचें विणगेपण लिपोवंक आमी हेरांच्या दोळ्यांतले किसार काडूंक पडटा आमचें आडें थंयच भितर धरून कोणें पळोवन वचो म्हणून. देखून आज भाव भयणीन तो ताचें काम करनंत आसा आनी कशें तो काम करता म्हळ्यार हेच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया मातय असो शुभ वर्तमान अवस्वर 4 वळ 1 ते 11 पयली ताळणी ऐका अवस्वर 4 आनी वळ 3 आनी 4 ऐका. तेव्हा ताळतलो ताचे जशी येवन म्हणालो जर तूं देवाचो पूत तर हे फातर उंडे जावंक म्हणून फरमाय. पळय न्ही गी थंय एवेक आनी एवेक नाडलें आतां हांव मागीर नाडलें वय मो ती ताळणी सांपडली अंगाय तत्तू सैतान नाटता की ना ताजें कामच तें नाटता सैतान नाटता तळणेंत तुका सांपडयता मतींत चिंतना उपजायता फटी मारून कात्रेंत शेरकयता नाटता सैतान नाटता तळणेंत तुका सांपडयता मतींत चिंतना उपजायता फटी मारून कात्रेंत अंगाय जेजूक नाटता आनी कितें कशें नाटताय का जर तूं परिस्थिती पळोवन नाटता. कसली परिस्थिती 40 दीस आनी 40 राती जेजू उपास करता वय मग तो कांय खायना तो कांय पियेना आनी खंय आसा अरण्यांत आसा. अरण्यांत जाय म्हळ्यार कांय मेळटाय खावंक पिवंक ती परिस्थिती पळोवन तो नाटता. ज्या परिस्थितीन तूं आसाय ज्या परिसरांत तूं आसाय कोणा सांगाता तूं आसाय तें पळोवन तो तुका नाटता. दावीद टॅरेसार माळयेर भोंवन आसलो वय मग नाडलें ताका. कित्याक तो माळयेर भोंवन आसतना त्यात सैतान कोणाक दाखयलें बादसाबाक दाखयलें वय मग कशी दाखयली तोच दावीद मागीर सांगता न्ही हांव सरस्वतीच्या मंदिरांत बसून कशी व्हरता नियाळ करून कशी व्हरता ताजें हें मुखामळ पळोवन कशी व्हरता सैतान आयलो ताका नाडूंक परिस्थिती प्रमाणे तुका नाटता. उलोवंक सोडिना म्हाका ही शिकोवन एका वराची न्ही म्हणणें म्हळ्यार 3 वरांची शिकोवन. आनी कसली परिस्थिती आनी कसलें हें ताळणी ऐका जर तूं देवाचो पूत तर हे फातर उंडे जावंक म्हणून फरमाय. उंडे कर भूक लागल्या न्ही तुका देवाचो पूत म्हणटा न्ही बरें जाला न्ही तुमी ताची स्तुती करना जाल्यार त्या पात्रांक जावन न्ही आब्रामाक संतत उत्पन्न करची म्हळां ना सरस्वरान पळय न्ही कशें पडटा देवाचें उतार काडून तुका सबार जाण आसा त्या संवसारांत तुका नाडूंक खऱ्यांनी जा देवातां सतत हांव तुका पयस करूंक ह्या देवसारा बरीत तुमकां आतां विज्ञान थोडे दाखले दिता समजतलें तुमकां. पूण जेसून ताका जेजून ताका जाप जाप दिली पवित्र पुस्तकी बरोवन बरोवन आसा आसा मनीस उंड्यान मात्र न्हय बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता. आतां जेजू बूक केल्लो ताणेलो कसली बूक कसली ताळणी ताण कोडीक संबंद जाले देवसारान हाडची पयली ताळणी जावन आसा कोडीक संबंद जाल्ली ताळणी
3 नमण्याच्यो ताळण्यो आसात सारके ऐका मोठव्यान जावन तुमकां दाखोवन दिता देवसारान मनीस जाल्ल्या पयले हर एकल्याक आठची ताळणी जावं आसा कुडीक संबंद जाल्ली ताळणी आनी कुडीक संबंद जाल्ल्या ताळणी ती पयलें तुमी आयकलें पयलें तो दोळ्यांक दिसाशें करता पळयशें करता पळया आतां पळया आमी कशें पातकान पडटा पळया पयलीं आमकां आमच्या दोळ्यांक दाखयता आनी आमच्या कानान तो फुसफुसता आमच्या तोंडान तो उतरां घालता घरांची खोडी काडूंक दुरां उलोवंक आनी कळ्ळें चाडयो सांगूंक मात्र न्ही मनांत तें पुराय आसतना दोळ्यांनी पुराय भितर येताना मन कितें करता एक हांगा इनरी लिंगा सांगलां मनशाचो जीव म्हळ्यार 3 मायंड वीच थिंग्स हार्ट वीच फील्स वील वीच डिसायड्स म्हणून तुजें मायंड कितें करता मन चिंतून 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 तुज्या काळजांत बोगनां उपजयता मात्र न्ही तुजी खुशी आसा पळय ती तुका एक निर्णय घेवंक वाट उक्ती करता देखून देवसाराची पयली ताळणी जावन आसा कुडीक संबंद जाल्ली ताळणी 99% म्हण येत 90% न्ही 99% संवसारांत लोक कुडीचो तांच्या आनी हेरांच्या कुडीचो गुलाम जाला कितें खावचें कितें पिवचें कितें न्हेसचें कितें पळोवचें कितें आयकोवचें कितें उलोवचें कशें हांवें सूख भोगचो एक एकल्याची एक फॅशनां पळया सुरू पळया तुमच्या माथ्याक वयर सुरू करा पोरेकान असो न्यूज पळयता विडियो पळयलो एकल्याच्या तकलेर एकलो केल्सी सुन्याक गुता तुमकां एक कळ्ळें चायनीज ब्रीड एक पेट्याचें हें करता चित्रण करता केंसांचेर मात्र न्ही पोर म्हाका एकल्यान विडियो धाडला तो सरस्वती देवाचो सेवाक म्हणटा अशे लांब केस आसात गे कट्ट बेनियन घालांक गे आनी काय व्हडलो गोगल दवरलां गे 4-5 जाणां काण घेवन अशे मागण्यो करता गे आनी हांगा येतलीं थोडीं थंय आसात सांगून बेजार जाता गोळ्यांक कितें व्हडल्यो व्हडल्यो चैन्यो सुन्यांक घालच्या चैना बरी व्हडल्यो व्हडल्यो चैन्यो आमी हातांत कितें ब्रेसलेट आनी कोण व्हडल्यो व्हडल्यो वॉचां आनी गॉगल कितें तें जाल्यार तुमकां समजाचें देवाच्या सेवाकाक तुमी पळयतानाच तुमकां समजाचें ताजें आर्ट नेट पळयताना तुमकां समजाचें ताजी हेअरस्टायल पळयताना तुमकां समजाचें कसले कसले नमने नमनेचे काट्ट करन आनी एक विडियो हांवें पळयलो आफ्रिकान पास्टर हें पळय तें जिन्स आयल्यान तें ते वट्टे जाल्ली जिन्स घालन आनी एक टी शर्ट घालून असो उरता गे स्टेजीर आनी देवाचे उतार दिता गे तो देवाचो सेवाक गे तेदो म्हाका उडास आयलो एकलो तसलें पिंदिल्लें जिन्स घालन तट्टे काणयोन पोरणे उस्तर घालन खाड वाडोवन बीक मागतना एकलें चेडून तसलें ते घालन येताना तो जोर करता ही म्हजी एरिया तूं हांगान बीक मागनाका निकाळ हांगा म्हणून म्हळ्यार त्या भिकाऱ्याक आनी ह्या चेडवाक कांय फरक ना थोडे आसात भाव भयण थोडे आसात आमच्या जावं संवसारांत नांव जोडलां आमी न्यूजान पळयलें वेदीचेर बसल्या वेळार पिंतको रुस्तर घालन पोरे घाल वट्टे आसले आनी घालें पळय फॅशन म्हणून त्या दाळात तुमचे दोळे बंद जायचे न्ही तें तुमी बंद करी पयलें तुका आनी आमकां पळया न्ही देवाचें उतार कितें सांगता ही कुडीक संबंद जालें आमचें खंयचेच फॅशन देव मानून घेना आमी आयकोया तें तुमकां समजतलें कुरिंदरां पयलें पत्र वचो 11 आनी 14 आयका पयलें हिप्पी काट म्हणून आसलें आतां तें वचून आतां दुसरें काडटा येयलां दादल्याक लांब केस अवमर्याद दादल्यांक लांब लांब केस अवमर्याद पूण स्त्रियेक लांब केस गौरव स्त्रियांक लांब केस गौरव म्हूण आमचे सैंबस सांगता सैम सांगता देखून पयल्यान गे आतां स्त्रियांनी कित्याक पयलें माथ्या दांपीचे आसले तांचे लांब लांब केस आसले तांणी दुसऱ्यांक हाका पत्का कारण जावं नजो म्हणून आनी कित्याक दादल्यांनी लांब केस दवरूं नजो ते दादल्याचो सैम न्ही म्हणून हर एक कांत आसा जायतें आसा थोडे कांड दिता तुमकां देवाचें उतर पेत्रुचें पयलें पत्र वचो 3:3 तो 3 आनी 4 1 Peter chapter 3:3 and 4 तुमची सोबाय जायना भायली देखून बायली सोबाय न्ही विणलेल्या केसांची आत्मीक सोबाय म्हणली म्हणजे शिकोवन आसा ऐका बायली सोबाय तुका आनी म्हाका आमकां नाका भायर आमी नितळ आसाजे आमी कितें म्हणटात निस्कळ आसा निर्मळ आसाजे आनी विणलेल्या केसांची भांगरा शिंगाराची आणि नेसलेल्या अंग वस्त्रांची पगार जायसे ती भितरल्या व्यक्तित्वाची व्यक्तित्वाची दुलोप आणि शांत कालसाचो स्वभाव म्हणल्या
अविनाशी मोत्याची देखील आमची काळजां नितळ जायचे, आमचे मनां नितळ जायचे. तुमचे मन क्रिस्ता जेजूचे मन जावन दी. जेजू बळ्यांनी कालत्या काळजाच्या कर काळीस देखून आमची कूड आमी नितळ दवरीचे, निश्कल दवरचे, निर्मळ दवरीचे. न्ही कुडीक सोबोवचे न्ही आमी. आमी वचना पळ्यांनी ते उतार इजायान दिल्लें उतार हांव 3:16 तो न्हू वाचून काड बेगी. आयजाया चॅप्टर 3:16 to 20 मुसार आसा. ऐका, सर्वेस्पर म्हणटा सर्वेस्पर देवूस म्हणटा सियोनाच्यो दुओ गर्वी हळेन स्त्रिया विशयांत कितें बरयलां. सियोनाच्यो दुवो गरवी त्यो आपल्या तकल्यो उबारून तकल्यो उबारून चलतात, आणि आपले दोळे मारून दोळे मारून दोळे वाटावन चलतात, ल्हान ल्हान पावलां काढून कॅटवॉक करून ल्हान ल्हान पावलां काडून सरतात. आणि पैसान असो छमछम आवाज करून बायल जाणां चलतात. बांदल्यात गेज्जे पांयांक चमचम चमचम आवाज करून चलतात. देखून सर्वेस्पर सियोनाच्या दुवांचे माते खोर्जीन भरतलो. देवाक मानवानांतले आमी करता तर त्याच तुज्या फॅशना मुखांतरच तुका पिडा येतली. बरयलां तसल्यांचे माते तो खोर्जीन भरतलो. आणि सर्वेस्पर तांचे तकल्यो बोडक्यो करतल्यो. वय तुज्या केसांच्या सोबायान तूं दुसऱ्यांक नाटताय, तुमचे तकले बडक्यो करतलो. त्या दिसा सर्वेस्पर तांची पांयसणां बिंदी चंद्रकोरी बायल जाणां बिंदी चंद्रकोरी हलक्यो आणि कांकणां वेव देव मुकुट नुपूर कमरबंद सुगंध द्रव्यांचो शिसल्यो ताईत बोटांच्यो मुदयो पुरा खाण उडयतलो म्हणटा देवाच्या बदलाक. मागीर कितें बरयलां सुगंधा बदलाक तेन्ना सुगंधा बदलाक दुर्गंध घाण दुर्गंध कमरबंदा बदला दोरी दोरी सोबयलेल्या केसां बदला बोडकी बोडकी तकली तकली मोलादीक मुस्तैके बदला गोणये गोनी वस्तू वस्तूर सोबाये बदला लस लज हे सगळे तांकां मेळटले. जाय की देवाच्या भुरग्यांक हे देवसाच्या भुरग्यांक बरोवन घाला. देखून तो तांच्या आंगार तुमी पळयतानाच कळटा. वडले भावान सांगलें न्ही गे एका सायडीन इच्छू आसतना आनी एका सायडीन सोरपाची हें कांतवणी आसतना तुका कोणी काजाराक चेडून दितात गी. ह्या चेडवान तशें आटनाट केला जाल्यार तुका चेडो दितात गी. आज आमच्या कुडीचो भोंगस्थळ आमी केला. देखून ताणें तेका म्हणटा कुडीचो तो जातो देसवाट करिनाका देवाच्या तेंपलासो विभाट करिनाका. कुडीचो तो जातो देसवाट करिनाका देवाच्या तेंपलासो. तुमीच मागीर चिंतून पळया व्हरोन पळया कुडीच्या खंयच्या विसव्या मरिफात तूं आनी हांव आमी पातकांत पडटा. आनी ह्या पातका वरवीं आज आमी आमच्या कुडी वरवींच आज आमी देवाच्या सारक्यांनी स्वरूप ओगडायलां म्हणल्यार तुमकां समजतलें. तशें म्हणटना जेजू त्या ताळण्यांत सांपडोंक ना आनी एक ताळणी हाडटा कुडी समज जाल्ली न्ही जीवनास करची तावळणी. ऐका मॅथ्यू चॅप्टर 4 उपरांत 5 and 6. देवसार ताका पवित्र शहराक वन गेलो. थंय देवालाच्या शिकाऱ्याचेर ताका उबो करून म्हणालो तूं देवाचो पूत जाल्यार सकला उडी मार कित्याक पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा. तूं वैज जाल्यार तूं पूत जाल्यार देवाचो पूत जाल्यार तूं इंजिनियर जाल्यार तूं डॉक्टर जाल्यार तूं शिकलाय जाल्यार तुका जाता जाल्यार तूं व्हडलो फायलवान जाल्यार म्हळ्यार अर्थ कितें हंकाराची ताळणी. हांव म्हजें म्हाका म्हणलें आज ही दुसरी ताळणी जावन आसा जीवनास करची ताळणी. तुजो म्हजो आमचो जीव केदाळ नास जाता आंज केदाळ नास जालो हांव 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 म्हणून वय मू ती ताळणी खंयची कुडी संबंध जाल्ली ताळणी न्ही. कुडीन ताका सोबयल्लो वय मू कसो सोबयल्लो पळयलें मू ताका आयिल्ली ताळणी खंयची गर्वाची ताळणी. हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंता. आज जायतो लोक ताच्या गर्वा वरवीं हंकारा वरवीं देखून तो मरयेन म्हळें न्ही गे गर्व्यांक ताणें धरणीक शेपटिल्यांत आनी कालत्यांक ताणें उंच उबारल्यात म्हणून. जेजून ताका ताणें कित्याक कालतो केलो खुर्साच्या मरणा पर्यंत कित्याक कालतो केलो देखून बापान ताका ती पळया न्ही दुसरी ताळणी संवसारांत हांव म्हजें म्हाका म्हणलें. केन्नाय कोणा तें असलें चिंता आसलें त्या मनशान जावन पयस राव भाव भयणीन. तांच्या गर्वानीच ते तुमकां नाश करतात. म्हजे कडेन पयशे आसात म्हजे कडेन कितें जानवें आसा म्हजे कडेन कितें हें आसा म्हजें इन्फ्लुयन्स आसा म्हजें कितें बिजनस आसा असलें कोणी तुमकां लागीं येते जाल्यार तसल्यांक तुमी पयस दवरा. नाजाल्यार असली ताळणी तुमकां येतली. पूण जेजू कितें म्हणालो जेजून ताका जाप दिली हे बरोवन आसा सर्वेस्परा तुज्या देवाची परीक्षा हांवें कितें करीत जाय पळय देवाच्या पळय न्ही कोणी अशें नाटतना तुमी म्हणाजे हांवें कितें करीत जाय. पोरच्या दिसा तुमची जाप जायचे. मॅथ्यू 5:37 वय या न्ही. ऐका वय या न्ही जाता या जायना वय मग करता या करिना वय मग
उरले बरें खंय जावन येता मॅथ्यू 5:37 तुमचे उलोवणे जायजय वय वय वा न्हय वा न्ही हाचे प्रसडीत कितेंय आसा आसल्यार तर ते देवसरात हांव येता पळया न्ही देखून न्हू जावं परो देवसा तुका नाडटा तूं वच पळय एक रितीर कर तुका बरें जाता पळय हें देवसाराचें काम सांगलां न्ही देडतीर केल्यार तूं बरीच जाता म्हणून वच कर पळया म्हणून न्ही ना तसलें कोणाचें तुवें चॅलेंज करून येवन तुमी रितीर केनाकात तसलें चॅलेंज करून येवन तूं मागण्या केनाकात तुवें ही जे देवाचे परिक्षा करून देवा सश्चे नाकात वयता येता हांव पळयता जाता गी एक रितीर जाल्यार म्हाका विजा येता की पळया म्हाका भुरग्याचें देणे मेळ तसलें नाका हें पळय येवचें सैतान आतां हांगा पोरो वस्ते रितींत ती आसलें गोबायलां म्हजे कडेन देवान दिल्यार आमी घेता दिना जाल्यार आमकां ना पूण आमी देवाक विरोध आसलें तांकां डाक्टरांनी जायते फावटी सांगलां तुमी IVF कर IVF कर IVF कर ना देवाक विरोध जाल्ले मनमनांतल्यान आमी करूंक वचना दिल्यार घेता दिना जातल्यार आमी देवाचे सेवेंत रावता म्हणाली हाका म्हणटा देवाची परिक्षा करिनाका आज साबार जाणांक हांगा कित्याक येतात खंय हांगा म्हण न्ही खंयच्या हाका मागण्या घेता न्ही कितें कंडिशन घालून येतात सोपूत घालून येतात दिल्यार गेल्यार जाल्यार मेळ्ळ्यार ही परीक्षा देवाची देखून देवाची परीक्षा करूंक वचनाका आतां तिसरी ताळणी खंयची ती उपरांत देवसार जेजूक एक भोव उबार पर्वतार व्होन गेलो आनी संवसाराची सर्व राज्यात तांच्या वैभवा समेत दाखोवन म्हणालो म्हज्या पांयांक पडून आतां पळय देवसार सांगता जेजूक पडुल्लो सांगता उंच बारलेल्याक म्हज्या पांयांक पड म्हळ्यार तुवें हें म्हाका कालचा आनी तुका हांव कितें दिता म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार जाल्यार हांव हे सगळे तुका दितलो संसार तुका दिता वैभव तुका दिता दाबाजो तुका दिता संभ्रम तुका दिता आचारान तुका दिता ग्रेस्काय तुका दिता नांव तुका दिता पदवी तुका दिता सगळें तुका दिता आज संवसाराच्या आशेन लोक तांचो आत्मा उगडायता देखून तो लूक चॅप्टर 9:25 कितें म्हणटा कितें उपकारता सगळो संवसार जिखून तुवें तुजो आत्मा उगडायलो तर ऐका लूक 9:25 मनशान आपलो जीव होगडावन मनशान आपलो जीव ओगडावन आपणाचो नाश कर कर सगळो संसार जडलोच म्हणया हांतू तर ताका कितें फायतो देखून हांगा जेजूक तो म्हणटा म्हाका नमस्कार कर म्हळ्यार आत्मो नाश करची ताळणी ताका जाय जे तुजे म्हणजे आमचे आत्मे नाश जाल्ले कूड कशी माती जावन येता वय मू जीव कसो तुज्या म्हणजे आमच्या कुडींतलो भायर वचोंक आसा की ना वय मू खंय तावन आयिल्लो थंयसर वचत जाल्यार तो ताका मानवाच्या रितीन जियेचे ना जाल्यार तो कोणाचो जाता कोणाक तुवें समर्पीत जाल्यार ताचो जाता वय मू आतां हांगा आत्मनाश करची ताळणी ज्या घडये जर तर जेजू ताका मानवालो म्हळ्यार ताका तकले बागयले तर प्रेरक आत्मा म्हजेर आसा म्हणून जेजू ताजी सुरू करता वय मू तो प्रेरक आत्मा ताजे तावन वेतो आसलो सावलातें आसलो पवित्र आत्मा वचून कसो एक दुश्ट आत्मा सावलातें आयलो तसो ताजे भितर येतो आसलो पूण हांगा जेजू कितें म्हणटा तेदवा जेसून म्हळें चल हांगासो चल निकाळ हांगासो सैताना पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा सर्वेस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर ताची एकल्याची मात्र सेवा कर कुडीताने सांबाळली जिविताने सांबाळलो आत्मयताने सांबाळलो खंयच्याच ताळणेक तो बली जावंक ना ते दाळ कितें जाता 11वी वळ सांगता तिनी ताळण्यांच्या जाणे जैत व्हरतना तितल्यार देवसार ताका सोण गेलो देवसार तुजे तान फळ येता आनी तो वेतस देवदूत येवन तुजी सेवा करूंक येतात आज भाव म्हयनो हे दोळपातकान पडलाय तुज्या ना समजणे वरवीं हे वे बरी येदावां बरी जावं पुरो पूण आतां आमकां तुका आनी म्हाका पातकान पडलेल्यांक आयच्या दुसऱ्या वचपांत आसा ते वयर कितें बरयलां रोमन्स चॅप्टर 5:12-20 काल एक तुमकां एक ताजी तुमी आयकलां तें वयर कितें बरयलां आदावान पाताक केलें जेजून पातक्यांक जिवीत दिलें पळय आदावान पाताक केल्ल्या वरी उडोवन सांगलें न्ही भुरग्या पोनार तावन तूं कोठे पोवन आमच्या ते आयला वय मू पण आता जेजू तें कितें आयलां आमकां कितें आयलां वाचून पळया तर एक मनशा वरवीं संवसारान पाताक भितर सरले आनी त्या पातका बराबर मोरणी आयले वय पातकाच्या मजुरी कितें रोमन्स चॅप्टर 6:23 मरण कसलें मरण कुडीचें न्ही आत्म्याचें आत्मो सोन मेता तितलेंच आत्म्याचें मरण आयलें अशें सर्व मनशांनी पाताक आदारले जाल्ल्यान मोर्न सगळ्या मनशा कुळाचेर विस्तारले नियमशास्त्र नातलेले वरवीं कायद्या विरोध पाताक जाले म्हूण अपराध लेखूंक जायनातले तेदो नियम शास्त्र नातले 10 उपादस नातले 2 उपादस नातले जेजून दिले उपादस चिंती नाका तशें नाकात नातले देखून मनशान पाताक केलें न्ही आतांच्या काळांतावन मोइसेच्या काळा पर्यंत मोर्नान आपली रासवटकी चलयली त्या पातका वरी मरण नास आनी त्याने कितें
आपली राजवटकी राजवटकी सलयली. सलयली आदाम बरी देवाचे स्पष्ट फरमान म्हण पाताक आदारी नातलेल्यांचेर सयत मोरनान आपलो अधिकार सलयलो. देखो न्हू मरण म्हळ्यार सगळ्यांक आसा पाता करी नटलेल्यांचे मरण जेजूक मरण आयलें की ना पिंचे मरण आयलें कोडीचें मरण वय मू वय की न्ही पूण आत्म्याचें मरण आयलें ताका ना देखो सगळ्यांचेर आयलें तें मरण सगळ्यांचेर आयलें. पूण हो आदाम उपरांत येवनचो आसलेल्याचो एक रूपकार म्हणयेत. त्या आदावान पाताव केले आनी मुखार येवचो आदाव तो कोण क्रिस्त तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत दिल्लो जिवीत असो रूप म्हणयेत आदाव तो एक रूपकार म्हणयेत. पूण देवाच्या धर्मार्थ देण्या आनी आदावच्या पातका मध्ये कसलीच सर ना. एक मनशाच्या पातका वरवीं सोमेस्त मेले वय हाच्या परिणामा प्रास देवाची कृपे देणी आनी त्या बराबर पातका वरी तूं मेलोय आत्म्याचें मरण आयलें पूण त्या जेजू क्रिस्ता वरवीं त्यास तुका मेल्ल्याक तुका एक मनशाचे म्हणजे जेजू क्रिस्तचे कृपे उदेशी मनशाक मेळिल्ली देणी आनी की सट वर्ती म्हणयेत. पळय न्ही जेजू क्रिस्त येवंक नातलो जाल्यार आमी आमच्या पातकांतच नाश जावन वेता आज तुका आनी आमकां जिवीत मेळना देखून आतां हें सत जाना जाल्यार पण आमी पातकां पाठ करीचे ह्या सैतानाक आमी पाठ करीचे जावं पर आमी ल्हान आसतनाच भास दिले हांवें केदाळ म्हणचें तुका आनी म्हाका आमकां बाबतीन दितानाच थंय वात कान गेल्या पोदोनीन मदोनीन सैतानाक तूं पाठ करताय वय हांव पाठ करता ताज्या कर्तबांक पाठ करताय वय हांव पाठ करता ताज्या दाळण्यांक आनी पाठ करताय वय हांव पाठ करता म्हणा कोणें तूं आतां व्हड जालाय कितें म्हणटा हांवें सांगो ना म्हज्या पोदोनीन मदोनीन सांगलां देखून हांव पाठ करिना. पूण आतां तशें न्ही आमकां परतून वाती धरची गरज ना आतां उतार मेळ्ळें सत कळ्ळें देखून ह्या फोडान देवाचें उतर कितें सांगता जेम्स चॅप्टर 4:7 देवाक तूं लागीं सर सैतानाक तूं पयस कर आनी कितें जाता देखून देवाक तुमी खालसया देवाक तुमी खालसया देवसराक आड रावा आनी तो तुमचे तान तो फळटलो. तुमचे तान फळतलो धांवतलो पळया न्ही देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां सत कळीत जाल्ल्या उपरांत ह्या फोडा कोणाक आमी आयकाचे हांवें सांगलां तुमी देवाक आयकतात देवा सोस्पिरीत आत्मो तुमचे थंय सैतानाक आयकतात ताजो आत्मो तुमचे थंय देखून विसवून तुजी आनी म्हजी आमची देखून आज सत कळीत जाल्ल्या उपरांत आमी परत पातकांत पडटा जाल्यार आमी जिवीत होगडेता भाव भयणीनो पूण क्रिस्ता थंय आमी क्रिस्ताच्या एकवटांत आसता जाल्यार ताकाच उंच उबारलेल्याक आमी धरता जाल्यार तो तुका आनी म्हाका आमकां उंच उबारता देखून वाट उक्ती जाल्या हंस वाट हंस सत हंस जिवीत म्हणल्यार जेजूक आमी आमचो समी म्हूण सोडवनदार म्हण ताका जिवंत उठयला सरकार तो बापाच्या उजव्या बसून आसा महिमेन तो ताच्या गोपांत आसा म्हणल्यार सत जाणां जावन ताच्या एकवटांत रावंक ताच्या उजवाडांत चलोवंक ताका कितें मानता तेंच जिवीत जियोंक ताजो आदार आशिर्वाद करपा आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. जीवन मुझे सोमिया होते देणे म्हाका संवसारिया भयणा जावे करे बलिदान पक्की जिणे मुझे देना बेटो कशे दरिया सरके उदार काळे बापा तुझे ख्रिस्ता दरिया सरके जीवन मुझे सोमिया होते देणे म्हाका संवसारिया भयणा म्हज्या भावान आनी भयण्यान म्हज्यान तुमचे बलिदान सर पदवेदार देवा बापा मानता तसलें जा म्हण तुमी मागात. तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निकेतोच्या बेचादावा सर्वीस पोर मानून घेवन सर्गीच्या भोव मोगळ्या बापा या उंड्या वायना सवय आज आमकां समी तुज्या हातान दवरता एक जिवें बलिदान जावन तुका मानवांची जिणी जियोंक कितें बरें कितें वायट म्हणली समजून तुज्या उतरा मुखान तुवें आमकां दिल्याय देखून ह्या फुडां तुज्या उतराक कल्तिमान घालूंक
आनी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो पाटलाव करून बरें आदारूंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वसूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरान सस्नाच्या देवा सर्व खळे आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो. ओ कायदो नेतेसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दावरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्या आमचो तारोक करून तुवें खा पाठयलोय. पवित्र आत्म्यारी हांव खार मरयेच्या उदारीन ताणें कुडगेंतल्यान तो मौनीस जालो. आमच्या खातीर कुसर आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मरणाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवंतपण उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र पद तुका झडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुज्या महिमेचें किर्तन एका स्थळान आमी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पो सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवा. तुज्या वैभवा सर्गे तुका जय. सर्गे तुका जय. सर्गे तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी एकता जय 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 जय. सर्गे तुका जय. सर्गे तुका जय. सर्गे तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या समेत क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्याच कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या दितान उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्याशें सांग दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात म्हजी कूड तुमचे बसत ती समर्पणची. तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशें सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियेत म्हज्या रक्ताची कास नव्यान ससणी कराराचें रगत पदकाच्या बॉक्सांनी मेळच्या तुमच्या पासत आनी समेज मनशां पासत वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. But that's good for good Jesus melo Jesus जीवन जाना Jesus बापा आजच्या मरणा संताच्या पुन्हा जीवनपण समी भक्ती पण उडास करता जीवित सोंडे सर्वांची कास तुका आमी समर्पिता. तुझे मुखार येऊन तुझी सेवा करून ते आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. तुजी कुडार कसवतेला आमी समेज तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराके प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पयस म्हणजे देव परजेस तुजे बद्दल जेजू क्रिस्ताचो मी सोडवून दावळ खल्ल्या बावडता सो आमचो बावट घट कर तेर कर त्याचे कोडांत आमी जिशें कर त्याचं उजवाडांत आमी सलाशें कर त्या सदैव एक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडाशें कर. पुनः जिवंतपणाचो भरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भाव भयणीचे तूं काकळूत कर. तांकां तुज्या इश्टगती मेल्ल्या समेज तांक तुजें ते परजळीत मुखाबळ पळोवंक तूं फावो कर. आम्हा समेज तुजी दया कर म्हणून आमी मागता. हांव खामरे देवाची सांगाती बगन दमदुतांनी सर्व कळ्ळें तुका मानवल्यांत सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखांत तूं आमकां म्हणटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेदार भापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडून त्याची आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें ते प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं दाळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवा. सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सर तांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले ना तर मरणांतले सर ताच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले
संवसारीक रेचकाच्या आशांतले मारे कारक्याचे पिडेस्टिडेंटले सतच्या काळोखाच्या सक्तींतले सहरेतीच्या आपयांतले सदांच तुमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस काय ददोस काय संपूर्ण काय सुस्नी काय कुशल काय तशेंच लानवी काय तुमकां दी सर्कींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे आनी बरोवशानच त्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकोळतेन सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय कित्याक रासवटकी पदवेनी महिमा तुजी सस्नाच्या सस्ना सुमी जेजू क्रिस्तातून तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पथकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्रच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे खुशा परमाणे तिका आनी आमकां शांती देणे कोडान सांबाळ तुजे त्या राज वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक सुमयाची शांती सदां काल तुमचे समे आसो तुमचे एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाची शेळये संसाराचे पाप कापतले आमची काकलूत कर देवाची शेळये संसाराचे पाप कापतले आमची काकलूत कर देवाची शेळये संसाराचे पाप कापतले आमकां शांती दी सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजे कोड्यान रगत आमी संक वेता हांव ती आमच्या जट्टेन कॅस साडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कोडींक भलायकेन वकातेन जावं पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे आनी आमा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर सुभागी सुम्या तुमचे भितर येवन जिवाची पावना पण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कोड्यान रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळू तुका सोमिया सगळ्या मोच्या दीर्घशी मोर तुझे उपकार सोडू भरला वडा आनंदा तुका सोमिया सगळ्या मोच्या दीर्घशी मोर तुझे उपकार सोडू भरला वडा आनंदा तुका सोमिया सगळ्या मोजा सर्गी दळबार साडून संसारात कैलोय देखून तुका सोमिया कुरसार मरोन आमची चढवण केली देखून तुका सोमिया तुका सोमिया सगळ्या मोजा दीर्घशी मोर तुझे उपकार सोडू भरला वडा आनंदा तुका सोमिया सगळ्या मोजा आसा तुझ्या माका पोशीत केलाय देखून तुका सोमिया काळजा तुझ्या तुझी बिडार केलाय देखून तुका सोमिया तुका सोमिया सगळ्या मोजा दीर्घशी मोर तुझे उपकार सोडू भरला वडा आनंदा तुका सोमिया सगळ्या मोजा प्रार्थुया बापा वय एका काळार आमी काळोखांत आसल्या आमच्या वैरी वरवीं ताळण्यांक सांपडोवन पाताक आदार तुजो मोग मात्रणी तुजो आदार मात्रणी तुजी कृपा आमी होगडायल्ली पण परत तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत आमची पातकां मुखसून तुवें आमकां तुजी भुरगीं म्हण स्विकार केलां देखून ह्या फुडां सदांच तुका विश्वासी रावूंक तुज्या उतरा प्रमाणे जियोंक आनी आमच्या बऱ्या करण्या मारी तुका महिमा दिवंक तूं आमकां कृपा दी हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस पद तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सरपद वेदा दे बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी संकवेच्या त्या जेवणाचेर
जेवण तयार केल्या भाव बहिण्यांचेर, त्या जेवणा खातीर उदारपण दाखयल्या दानीचेर, सेवा दितल्या सेवकांचे विनवणी करतल्या भाव बहिण्यांचेर, तशें सांगा येवन जेजू वळखल्या ख्रिस्ताचे म्हणल्या हर एकल्याचेर देव आपला आशीर्वाद घालो. वसून या क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा.